नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नमो ॲपावरवीं मेरा बूथ सबसे मजबूत ह्या कार्यावळी खाला तिकमगड, सिखड, कोटा, कोल्हा आणि बुलंदशहराच्या भाजपा कार्यकर्त्यांक संबोधित केले. देशात व्यावसायिक आणि क्षमता आशिल्ल्यांचो कांयच उणाव ना अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगले. पोटेंशियल की कमी नहीं रही है और अब वह पोटेंशियल परफॉर्मेंस में परिवर्तित हुआ है जिससे देश प्रोग्रेस कर रहा है और इसलिए अब एक वर्चुअस साइकिल की शुरुआत हुई है. पोटेंशियल, परफॉर्मेंस, प्रोग्रेस और फिर हायर पोटेंशियल, बेटर परफॉर्मेंस, मोर प्रोग्रेस. 2014 तुळेन आज देश लागी लागी 2 पटीन बऱ्या स्थितीत आसा असेही प्रधानमंत्र्यांनी सांगले. 4 साल में 65 अंकों के उछाल से स्पष्ट है कि 2014 की तुलना में आज देश करीब करीब 2 गुना बेहतर स्थिति में है. इसलिए 4 वर्षों में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस रैंकिंग में आया ये जबरदस्त उछाल भारत में हुए विकास और सुधारों की कहानी कहता है. इससे पहले सरकार ने बहुत सारे सुधार किए. इनमें जीएसटी, बिजली की आसान पहुंच, ऑनलाइन अप्रूवल, कंस्ट्रक्शन परमिट्स, ट्रांसपेरेंट और तेज प्रक्रिया, स्टार्टअप्स और इनोवेशन पर फोकस करना, ये कई चीजें अनगिनत इनिशिएटिव है. इसके अलावा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को बढ़ावा देना जैसे अनेक सफल प्रयास किए गए. जम्मू काश्मीरातल्या शोपियार जिल्ह्यात सुरक्षा दल आणि आतंकवाद्यां मध्ये झालेल्या चकमकीत दोघा आतंकवाद्यांक मरण आयले. आतंकवादी लिपून रावल्यात ही खबर मेळना फुडें सुरक्षा दळांनी शोपियार जिल्ह्यातल्या कुतपुरा वाठारात सोद मोहीम सुरू केली. या कारवाई वेळार आतंकवाद्यांनी सुरक्षा दळाचेर फारपेट सुरू केलो. ताका सुरक्षा दळांनी प्रत्युत्तर दिले. खूप तेपा सावन आयुर्वेद आणि संस्कृतायेचे नाते खूप घटमूट असा. आयुर्वेद मनशाचे विकार पयस करपाचे काम करता, तसेच पर्यावरणूय खूप महत्वाचे असा. आयच्या काळात आयुर्वेद प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजनेवरवी लाखांनी लोकांच्या दुयेंसाचेर योग्य तरेन उपचार करपाक आधार दिता असे केंद्रीय संस्कृती मंत्री महेश शर्मा हांणी सांगले. ते दिल्लीत घडून हाडिल्ल्या एका कार्यावळीत उलयताले. आयुर्वेदा हमारा इतिहास है, हमारी संस्कृति है और हमारा भविष्य है. योगा आयुर्वेद को ताकत को आज देश ही नहीं विश्व के लोगों ने पहचाना. हमारे प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में आज जिस योगा की ताकत को, जिस नेचुरोपैथी, जिस आयुर्वेद की ताकत को पहचाना, हम उसको किस तरह से एंटरप्राइजिंग स्किल्स के थ्रू आज हमारे मंत्री श्री श्रीपद नायक जी के नेतृत्व में जो एक आज सेमिनार हो रहा है 2 दिन का, इसका आउटकम आने वाले समय के लिए आयुर्वेदा के भविष्य को और इसकी एंटरप्राइजिंग स्किल्स को एक नई दिशा देगा. यावेळी आयुष मंत्री श्रीपाद नायक हजर आशिल्ले. प्रधानमंत्र्यांनी सुरू केल्ल्या साभार येवजणे सारखीच आयुष येवजणूय महत्वाची भूमिका साकारतली असो विश्वास मंत्री नायक हांणी उक्तायलो. चिकित्सा पद्धती ही नाही आहे, बल्कि एक जीवन पद्धती है और जीवन के जीवन में जाने वाली हर गतिविधियों का विवेचन इसमें किया गया है. आयुर्वेदा शास्त्र केवल मानव की ही बात नहीं करता, बल्कि पशु पक्षी, औषधियां, जंगल, पर्यावरण सभी का विचार. 38व्या सुरश्री केसरबाई केरकर संगीत महोत्सवाच्या उक्तावण पणजेच्या कला अकादमीत कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे यांच्या हस्तुकी झाले. या वेळार माचेर श्रेष्ठ गायक प्रसाद सावकार, पंडित अजय पोहतकर, डॉक्टर विद्याधर व्यास, पंडित दिनकर पणशीकर, डॉक्टर अरुण द्रविड, कला अकादमीचे सदस्य सचिव गुरुदास पिळणकर आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. साधन सुविधाचो लाव घेऊन अडचणीचेर मात करून जो गरुड झेप घेता तो खरो कलाकार असे ह्या वेळा उलयताना मंत्री गोविंद गावडे हांनी सांगले. जन्माक येवचो पडटा आणि आम्ही सातत्यान म्हणत आयिल्लो आसात की या संवसारांत प्रत्येक मनीस जन्माक आयिल्लो कलाकार असता. तो वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत असपाक शकता,
पण जन्माक आयलो कलाकार एक उच्च अशी गरुड झेपा मारता त्यांनाच त्या मनुष्याक आम्ही कलाकार म्हणपाक शकता. आणि ती उंची गाठपा खातीर कलाकार कलाकारा भितर आशिल्लो तो गूण आणि प्रत्येक अडचणीचेर मात करून ज्या निसर्गान आमकां भरभरून ही सृष्टी दिल्ली आसा. हाल अपिष्ट सुचले किंवा केन्नाय अडखळे आयले त्या अडथळ्यांचेर मात करून आशिल्ले साधन सुविधांचो योग्य तरेचो वापर जावं. जो मनीस आपले दोळे मुखार दवरले ध्येय साधपा खातीर गाठपा खातीर अहोरात्र प्रयत्न करता मेहनत करता आणि कलाकार घडपाचो तो निष्कर्ष आशिल्लो तो साध्य करता त्याकाच आम्ही कलाकार म्हणपाक शकता. गोमंतक मराठी अकादमीन पणजेच्या इन्स्टिट्यूट मॅनेजर्स प्रांगणाच्या सभागृहात आयोजित केल्या गोमती मराठी विशेषांकाचे डॉ शोभा नाईक यांच्या हस्तुकी विमोचन झाले. यावेळात गोमंतक मराठी अकादमीचे अध्यक्ष अनिल सामंत, दैनिक नवप्रभाचे संपादक परेश प्रभू, कवी अशोक नाईक, संदीप पणेरीकर आणि शशिकांत सरदेसाय हजर आशिले. या पुस्तकाचे विमोचन झाल्या उपरांत डॉ शोभा नाईक आणि शशिकांत सरदेसाय यांचे उलोवप झाले. म्हणजे हा लेखक जो आहे तो माणसाच्या अनुभवांशी संवाद साधतोय का? तो आपल्या सगळ्यांचे अनुभव असा कसा कुठे कधी वेचतो इतका आणि त्याचं चिंतन करतो, मनन करतो, मनामध्ये मुरवतो, मुरवून मुरवून अशा तऱ्हेची काहीतरी एक त्याच्या आतल्या अशा अंतरंगातल्या ही आत काहीतरी कुठेतरी यंत्रणा असणार, त्याच्यामध्ये तो ती मुरवतो आणि एक एखादा काहीतरी घडतो प्रसंग, निमित्त होतं काही आणि ते आतमध्ये मुरलेलं आपोआप शब्दाच्या माध्यमातून प्रकट होतं. साहित्य ही श्रेष्ठ अशा तऱ्हेची कला आहे. आपल्याला आपल्याला काय म्हणायचं असतं ते सांगता येतं, प्रकट करता येतं. ही जी अभिव्यक्तीची जी आपल्याला जे जे एक अंग आहे माणसाला ते फार फार महत्वाचं अंग आहे आणि हे अभिव्यक्तीचं अंग भावना आपल्या लक्षात येणं आणि त्या लक्षात आलेल्या भावनांचा आपल्याला स्वतःलाच अर्थ कळणं आणि तो कळलेला अर्थ आपल्या भोवतालच्या माणसांपर्यंत सांगण्याचा वाटून देण्याचा प्रयत्न करणं, ए हृदयाचे ते हृदय घातले अशा प्रकारची प्रक्रिया त्या ठिकाणी आपण अनुभवणं हे सगळं शब्दांच्या माध्यमातून होतं. स्थापना झाल्यापासून मराठी अकादमीने म्हणजे गोवा मराठी अकादमीने आपलं कार्यक्षेत्र फक्त पणजी मडगाव अशा शहरापुरतंच मर्यादित ठेवलं नाही, सांगितलं सामंत सरांनी. तर त्यांनी प्रत्येक तालुक्यामध्ये अशा या प्रभाग समित्या तयार केल्यात आणि खूप उपक्रम गेल्या 2-2.5 वर्षाचे उपक्रम राबवले आणि त्या उपक्रमातून त्यांनी सबंध गोव्यातून जास्तीत जास्त मराठी प्रेमी आणि जास्तीत जास्त मराठी भाषाभिमानी यांना सहभागी करून घेतलं आपल्या या कार्यात. म्हणजे मराठीचं जतन किंवा मराठीचं संवर्धन करण्याचं कार्य जे आज मराठी अकादमी करते आहे या कार्यामध्ये प्रत्येकाचा कुठेतरी भाग असा, प्रत्येकाचा सहभाग असावा. गोमती नावाचा एक त्यांचा जो विशेषांक जो प्रसिद्ध झाला किंवा प्रकाशित झालेला आहे हा प्रकाशित करून मराठी गोवा मराठी अकादमीने मला वाटतं आपल्या शिवपेचा एक आणखी एक तुरा रोवलेला आहे असं मला वाटतं. कारण त्या विशेषांकाचं नाव सुद्धा एक सुंदर त्यांनी ठेवलंय. मग अशी त्यांनी सांगितलं आमच्या पौर्णिमाने की गोमती हे आपल्याला सगळ्यांना माहीत असेल की आपली जी महादेवी जिल्हा म्हणतो किंवा मांडवी जिल्हा म्हणतो तिचं एक नाव आहे गोमती. हे गोमती यांनी नाव ठेवलं तसं मग त्यांनी सांगितलं आणि यांनी पण सांगितलं बरेच प्रभूंनी की जसा मांडवीचा प्रवाह जसा तिथं आता समुद्र डोंगरावर निघून तो समुद्रापर्यंत खळाळत शेकडो वर्ष चाललेला आहे
तसाच या गोमतीच्या माध्यमातून मराठीचा हा जो प्रवास आहे, मराठीचा हा जो प्रवाह आहे, हा सुद्धा असा शेकडो वर्ष गोव्यामध्ये खळाळत चाललेला आहे आणि पुढच्या शेकडो वर्ष असा चालत राहणार आहे, हे त्यांना त्याच्यातून अभिप्रेत आहे या गोमती या नावातून. आणि इथल्या खबरापत्र हंगा सोपता. नमस्कार. नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या बरे जेवण सुखी जीवन ह्या कार्यावळीत तुमका सगळ्यांक मनपूर्वक येवकार. आणि हांव तुमचे होस्ट लीना नायक. इश्टांनो, जेवण म्हणटकीच आयले वेगवेगळे पदार्थ, ताका लागपी वेगवेगळे जिन्नस. कश्मीर टू कन्याकुमारी जर घेत जाल्यार तुमकां इतके पदार्थ पळोवपाक मेळटले की ताची यादी करता करता तुमचे पेन सोंपतले पूण तुमची यादी सोंपची ना. तर आज आमी ह्या नॉर्थ सायडीक, ज्या स्टेटाक व्हीट बॉल ह्या नांवान संबोधीत करता, आमच्या पुऱ्या देशाक गव सप्लाय करता आणि ती स्टेट म्हणजे पंजाब. तर आज पंजाबी डीश शिकपाक लागून आमच्या बरोबर आसा शेफ मोहनजीत सिंग. शेफ, हांव तुमकां आमच्या कार्यावळीत येवकार दिता. ओके, थँक्यू. माय नेम इज मोहनजीत सिंग. सत श्री अकाल, नमस्ते. मैं आपका बहुत थैंक्स करता हूँ दूरदर्शन का ये शो के लिए, मुझे बुलाने के लिए. और आज हम लोग बात कर रहे हैं पंजाब. पंजाब जो स्टेट है पाँच रिवर की, पांच रिवर की स्टेट है पंजाब. और पंजाब फेमस किसके लिए है? पंजाब फेमस है खाने और खिलाने के लिए. तो आज हम बात करेंगे खाने की और आपके लिए अच्छी से अच्छी डिश बनाने की. तर जसे आमका शेफान आज सांगला की पंजाब है फेमस असा पांच नदियांक लागून, आणि शेफ म्हणता की पंजाब है लोक खावपाक तसेच करून घालपाक सुद्धा त्यांना खूप आवडता. तर पळया शेफ आज आमका खयचे खयचे डिशेस करून दाखवतले ते. आज हम बनाएंगे आपके लिए आलू पराठा रहेगा, उसमें आलू और पनीर की स्टफिंग रहेगी. हम लोग आटे की डो बनाएंगे, उसमें स्टफिंग आलू पनीर की रहेगी. तर जो शेफान सांगला ते आज आमका करून दाखवतले आलू पनीर पराठा. आणि पराठा हे हेल्था खूप पौष्टिक असता. तर पळया आम्ही शेफ आमका आज कसे करून दाखवतले आलू पनीर पराठा. आलू पनीर पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हमको चाहिए ये इंग्रेडिएंट. सबसे पहले हमको चाहिए तर हाका लागपी साहित्य म्हटल्यार पीठ, हांगासा उकडलेलो बटाट, पनीर, बारीक चिरलेलो कांदो, बारीक चिरलेली मिरची, बारीक केलेली कोथिंबीर, हे आसा तूप, हे आसा बटर, धंय, आणि ते कितें शेफ? ग्रीन चिली पावडर. ओके, सॉरी, रेड चिली पावडर और ड्राय कोरिएंडर और जिरा और मिंट. सो थंय मसाल्यान आसा मीठ, चिली पावडर म्हणजे मिरची पावडर, तुमकां आसा जिरे आणि सुकी कोथिंबीर. तर आता आम्ही साहित्य तर पळयलंच, आता आम्ही कृतीकडे वळूया. तर शेफ, लेट्स स्टार्ट. ओके, स्टार्ट करेंगे. हम बनाएंगे आलू पनीर पराठा. उसके पहले सबसे पहले हमको चाहिए फ्लोर. ओके, आपने कभी पराठा वगैरह खाया है या नहीं खाया? हाँ हाँ, खाया है जरूर. ओके, आलू पनीर पराठा हम लोग बनाएंगे. उसके लिए हमको चाहिए डो. डो बनाने के लिए सबसे पहले हमको चाहिए प्लेन वाटर. ओके, थोड़ा इसको पानी वाटर इसमें मिक्स किया. ठीक है, मिक्स करने के बाद में इसको डो को जब तक पूरा ये सॉफ्ट हो गया, अपने हाथ में नहीं आता, पूरा एकदम डो की तरह नहीं बन जाता, तब तक इसको मिक्स करना है. आज कितने पराठे जाऊं सकता? इसका पराठा आपका मैम बन जाएगा, पांच से छह पराठा बन जाएगा इतने आटे में. ओके, सो शेफ मंडा की पांच से सौ पराठा आज जाऊं सकता मुण. इसमें हम लोग थोड़ा और पानी डालेंगे. कितने क्वांटिटी उदक घालपाक जाय तातून? उदक पानी आपने तब तक डालते रहना जब तक डो पूरा सेट ना हो जाए. okay. पानी ज़्यादा नहीं डालना है, ज़्यादा डालोगे तो डो बहुत सॉफ्ट हो जाएगा. इसको सेट करने तक डालना है, थोड़ा हार्ड रहना चाहिए, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए. सो अशे स्पेसिफिक प्रमाण ना उदकाचे, जस तशी कंसिस्टन्सी आसा पिठाची तस तशे तुम्ही उदक म्हणजे चड पातळ जावपाक जायना, करेक्ट? हाँ, इसे उसको थोड़ा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए. ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा तो फिर आपका पराठा बनेगा नहीं अच्छे से. अभी हम लोग इसको कर रहे हैं. आपका कितने मिनट लगता है करपा? इसको करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन मिनट लगता है. ओके, ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए थोड़ा स्लो में दिखाया जा रहा है कि आपको थोड़ा अच्छे से सीख लें आप,
और घर पे नाजलर है रोकड़े जाता दोन तीन मिनट नहीं। हाँ जी। सो थोड़े थोड़े पानी ऐड करून पराठा चो डो रेडी जाए ताईला। डो रेडी हो गया है, ये आटे का पूरा डो अभी मीडियम सॉफ्ट सा हो गया है। तर आमचो डो रेडी जाए ताईला आणि खूप सॉफ्ट आणि फ्लफी दिसता पळोपाक। ये डो अभी ऐसे हो गया है, आप ऐसे फिंगर उसमें प्रेस करेंगे तो ऐसा ऐसा रहेगा, ज़्यादा इसको सॉफ्ट नहीं करने का ज़्यादा, जब भी सॉफ्ट करेंगे तो आपका आलू पराठे का शेप नहीं आएगा, इसको ज़्यादा हार्ड रखेंगे तो हार्ड में आपका पराठा सही से नहीं बनेगा, इसको मीडियम सॉफ्ट सा रखना है। तो शेफ म्हणता की थोड़ा मीडियम सॉफ्ट दौरा सो दैट उनका पराठा बरो मेटलो। इसमें ऐड करेंगे बाद में हम लोग इसको ग्रेड करेंगे, दोनों को ग्रेड करके पूरा मिक्सर बनाएंगे, बाद में डो में ऐड करेंगे पनीर और आलू बटाटा उसमें ऐड करेंगे, इसमें पनीर और बटाटा इसमें ऐड करेंगे। तर आता पनीर आणि आलू आम्ही ग्रेट करतले। हां म्हणजे किसून घेतले। तर हे कितली क्वांटिटी घेऊपाची पनीर? ये पनीर हम लोग अराउंड 40 ग्राम के आसपास पनीर लेंगे। अराउंड 40 ग्राम पनीर घेतला शेफान, वो आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, अगर पनीर को ज्यादा खाना आपने तो फिर ज्यादा ऐड कर लीजिए, वो तो पनीर तो आपको टेस्ट ही देगा। कभी खाया आपने पनीर पराठा? नहीं खाया। हां खाया है। नहीं आपने पहले बोला आलू पराठा खाया, अभी पनीर पराठा नहीं खाया आपने। तो ये अभी हम लोग आलू को ऐसे आप चाहे तो ग्रेट कर सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे मिक्स कर सकते हैं आलू को, ऐसे स्मैश कर सकते हैं इसको। okay. स्मैश कर सकते हैं आलू को, ऐसे मिक्स कर सकते हैं। तुम्ही ते किसून सुद्धा घेऊ शकता किंवा बेस्टे हातान तुम्ही ते स्मैश सुद्धा करू शकता। अभी इसमें आप देख रहे हैं पनीर कम दिख रहा है और आलू ज़्यादा, आप अपने हिसाब से इसको बड़ा और कम कर सकते हैं कैसे जैसे आपने, जो हम लोग उसको और ग्रेट कर लेंगे। सो तुमका जर दोन्ही सेम क्वांटिटीन जाय झाला तुम्ही सेम क्वांटिटीन घेऊ शकता बटाट एंड पनीर। पनीराचे आम्ही काळजी घेऊपाक जाय की पनीर बारीक किसलेलो असा हे पळोपाक जाय आम्ही, नाहीतर तर पराठा पिड्ड्यार जाऊ शकता तुमचो। ये हम लोग इसमें ऑनियन डालेंगे, बारीक चिरलेलो कानो घालता शेफ, 2 टेबलस्पून तक डाल सकते हैं। ओके ऑनियन डाला। ऑनियन डालने के बाद चिल्ली डालेंगे हम, त्याच्यानंतर बारीक चिरलेली मिरची। हाँ चिल्ली जो कम खाते हैं वो कम डालें और जो ज़्यादा खाते हैं वो ज़्यादा डाल सकते हैं। तुमका जशे तिखट जाए तशी तुम्ही मिर्ची ऐड करू शकता। त्याच्यानंतर कोथमीर, थोड़ा सा कोथमीर डालेंगे। कोथमीर का अपना टेस्ट कुछ नहीं होता, पर कोथमीर हर चीज़ को एक फ्लेवर दे देता है, उसमें टेस्ट बढ़ा देता है, किसी दूसरी आइटम का टेस्ट को बढ़ा देता है। सो आता आम्ही तातून कोथमीर ऐड केल्या, एक वेगळा फ्लेवर मिळपाक जाय म्हणून, आणि हे सगळे मिश्रण आम्ही आता शेफ एकजीव करून घेता। इसके बाद में थोड़ा सा सूखा धनिया लिया, ड्राई कोरिएंडर लिया। तर तातून आम्ही आता सूखी कोथमीर ऐड केल्या। हां 3 पिंच तक ड्राई कोरिएंडर डाला। उसके बाद में किंचित प्रमाणान थोड़ा जीरा डाला इसमें, थोड़े जीरे, जीरे है हेल्थ तक सुद्धा बरे असता। और हल्का सा इसमें रेड चिली पाउडर डाला, रेड चिली पाउडर ज्यादा नहीं डालना, एकदम 1 पिंच ही डालना। हां किराक आम्ही पहिली तातून मिरची ऐड केल्या, सो ताका लागून मिर्ची पाउडर थोड़ा तुम्ही घातला रूप करता। लास्ट में हम लोग डाल देते हैं नमक शमक डाल देते हैं, आप कितना भी टेस्ट लेके आ जाएं पर जब तक नमक नहीं डाला तो आप टेस्ट नहीं ला पाएंगे, कुछ भी कर लीजिए। आता हे सगळे इंग्रेडिएंट ऐड केल्यानंतर आम्ही अनेकदा ते एकजीव करून घेता। तुमका जर मीठ मिर्ची पाउडर जर कमी दिसता तातून पडला झाला तुम्ही ते टेस्ट करून पळवू शकता आणि परत ऐड करू शकता तातून। ठीक आहे ओके। तर स्टफिंग रेडी असा, स्टफिंग हमारा रेडी हो गया। नेक्स्ट किरे करिया मी? अभी हम लोग स्टफिंग हमारा रेडी है, ये हमने डो करके रखा था, अभी हम लोग को इसको अंदर स्टफिंग करना है। इसके लिए हम लोग एक इसका पार्ट एक लेंगे जो आटा हम तो जो डो असा ताचे आम्ही बारीक बारीक गुळे घेता आणि तातून ते मिश्रण जे असा आमचे ते तातून स्टफ। आपके हाथ की शेप ऐसी होनी चाहिए, हाथ ऐसे करके इसको दोनों को हथेली के बीच में रख के ऐसे इसको राउंड शेप देना है, ऐसे राउंड शेप में इसको गोल करते जाना आपने। ये देखिए गोल हो गया, इसको गोल करने के बाद आपने क्या करना है इसको सेंटर से दबाइए। प्लीज आम्ही जो डोवाचा जो पार्ट घेतला ताका सारखे सेंटरकच्यान असे आम्ही लाइट दामून तो पराठाचा शेप रेडी करपाचो, ऐसे सेंटर से दबाइए। बाद में ड्राई फ्लोर थोड़ा सा लगा सकते हैं, ड्राई व्हीट फ्लोर लगाया थोड़ा सा। आता आम्ही थोड़े तका पीठ लायला। हां ठीक आहे। आणि परत एकदा शेफ त्याच मेथडिन रोटेट करता। हाँ अभी इतना हो गया, फ्लैट इतना हो गया, हमारे हाथ में इतना आ रहा है, यहाँ तक होने के बाद में हम लोग अभी स्टफिंग करना है इसके अंदर। ओके सो ताजो इतलो गुड़ो जाला नंतर आम्ही ते स्टफिंग तातून फील करता। स्टफिंग जाला नंतर आमका जस्ट साइडिक चान ते वोईर उखलपाक जाए। इसको थोड़ा ऊपर खींचा, इसको भी शेप आ गया।
सो दैट का था परफेक्ट शेप मेटली शेप आ गया जैसे हम लोग मोदक भी बनाते हैं हम लोग गणपति के टाइम मोदक बनाते हैं वैसे हम लोग उसको शेप ले लिया सेम उसको कर लिया अभी हमारा स्टफिंग सब अंदर है अभी मोदक वाले के ऊपर को जो हमारा टॉप है उसको दबा देने का इसको फ्लैट कर देने का बस सो जस्ट मोदक केल्यानंतर तुम्ही जो मोदकाचे वयर पय शेप असता ती प्रेस करपाची इट्स डिफरेंस मोदक आणि पराठ्या मेथडिंग करपाक जो स्टफिंग हमको बाहर दिख रहा था अभी स्टफिंग पूरा इसके अंदर है स्टफिंग हो गया है अभी हमारा ऑलमोस्ट पूरा जो मेथड हो चुका है पैक झाला था पैक हो गया अभी गैस ऑन करेंगे सो आता आम्ही एक्चुअल कृतीकडे वळूया आम्ही गैस पेटेलो असा इसके ऊपर तवा रख दिया आम्ही तवा दवला ये हमारा पराठे का पूरा एक डो रेडी हो गया है स्टफिंग अंदर किया हुआ है ओके अभी इसको हल्का सा ड्राई फ्लोर लगाना फिर से सो जो डो आम्ही रेडी केला होता का माशा आम्ही पीठ लावून घेऊया ड्राई फ्लोर नहीं लगाएंगे तो ये अभी जब आप उसको फ्लैटन करेंगे ना तो ये चिपकेगा इसके साथ में इसके हल्का फ्लोर लगाना नॉर्मल जे चपातींक सुद्धा आम्ही पीठ लावून घेता सो दॅट ती दसपाक जायना सकल सो तसेच आम्ही या पराठ्याच्या डोक आम्ही थोडेसे पीठ लावून घेऊया आणि नॉर्मल जशी चपाती लाटतात तसेच सेम प्रोसेस चालला घी यूज करतले घी यूज करेंगे अभी हम लोग आणि बटर केना यूज करपाक आम्ही बटर हम लोग लास्ट में गार्निश के लिए यूज करते हैं बटर अभी ओके पराठा हमारा रेडी हो गया ना तो उसकी गार्निश के लिए बटर यूज करते हैं बटर भी टेस्ट को बढ़ा देता है अभी पूरा पराठा रेडी हो गया हमारा अभी लास्ट फाइनल स्टेज पे हम उसको पराठा लाटून रेडी असा आणि तो आम्ही तव्यावर घातला 1-2 मिनिट्स आणि तुमचा पराठा खावपा खातिर रेडी अभी थोड़ा सा पराठा इसको रेडी हो गया तो आपने इसको पलटी करना है फिर इसको टर्न करना है इसको आपने उसके बाद में उसके थोड़ा सा घी लगाइए तो आम्ही थोड्या प्रमाणात तातून तूप घालता आप घी यूज कर सकते हैं अगर घी यूज नहीं करना चाहते तो आप ऑयल यूज कर सकते हैं पराठा ऑयल से भी बन जाएगा घी से थोड़ा दोनों ऑप्शंस असा इफ नॉट घी तुम्ही तेल सुद्धा वापरू शकता तदा आम्ही तूप लावून घेता दोन्ही साइडिक इसको घी लगाने के बाद आई एम श्योर डाइटिंग भी जी कोण करता तांका तूप श्योरली नॉट अलाउड सो तुम्ही पंजाबी इसी के लिए जाने जाते ना पंजाबी खाने पीने के लिए खाने जाने जाते हैं वो डाइटिंग वाइटिंग नहीं करते डाइटिंग उनकी अगर रहती है सुबह 7-8 बजे तक रहती है बाद में टूट जाती है सो जे स्टफिंग असा भितुरले ते भितरल्यान शीज कितें तें कूक जायत आयला जशी नॉर्मली आमी चपाती सुद्दां सायडीकच्यान जी दामून भाजून घेता सेम वे पराठाकूय आमी तशेंच करपाक जाय पराठा अभी हमारा रेडी हो गया पूरा सो द पराठा फायनली रेडी असा ये पूरा रेडी हो गया आप इसमें शेप देख सकते हो ऊपर हल्का हल्का ब्राउन सा हो गया तो मीन्स रेडी है पराठा पूरा हमारा इस साइड में ब्राउन हो गया हल्का अभी ये हमारा पराठा रेडी है सो तुमका जाय तसे तुम्ही तो कट करू शकता और तुम्ही तो फुल पराठा तसोच घेऊ शकता शेफ हांगा कट करतात ते पंजाबाचे काम म्हटले हेवी काम आणि ताका लागून त्यांचा ब्रेकफास्ट सुद्धा खूप हेवी असता असे ते मेंशन करता सर थोडा बटर दीजिए हां थोडा सा बटर डालेंगे उसके ऊपर बटर आप थोड़ा डाले सा ज्यादा डाले जैसा आपको लाइक होता वैसा डाल सकते हैं तुमका जाय तितलो बटर घेऊ शकता तुम्ही गार्निश करपाक उसके बाद में थोड़ा सा कर लिया साथ में धोई घेतले आम्ही और उसके साथ में लिया थोड़ा पिकल आणि पिकल ये हमारा पराठा रेडी हो गया लीजिए मैम खा के देखिए सो हांगा आलू पनीर पराठा रेडी असा तुम्ही तो लोणच्या बरोबर खावेता दह्या बरोबर खावेता ऑप्शन्स तुमका रेडी असा हांगा मका तर आताच रुच आयला आणि केन्ना खाऊंक सजला तुम्ही जरूर करून पळयात आलू पनीर पराठा हांव आता टेस्ट करून पळयता खरेंच खूब टेस्टी लगता शेफ तुवें खरेंच बरे डिश करून दाखयला आमकां सो त्या बद्दल तुका थँक्यू म्हणटा ओके थँक्यू वेलकम ओके आप भी ऐसे पनीर पराठा घर पे बना के खा सकते हैं इसको बहुत ही सिंपल बनाने का तरीका है आप भी ट्राई कीजिए और घर में बनाइए और एंजॉय कीजिए थँक्यू आलू पनीर पराठा करपाक लागून कृती तुम्ही परत एकदा पळयात एका बॉलान थोडो मैदो आणि उदक घालून ते मऊ मळून घेयात आणि कुशीक दवरात त्याच्यानंतर सारण करपाक लागून पनीर किसून घेयात
तातून बटाट कुस्करून पनीरा बरोबर मिक्स करात। तातून बारीक चिरेलेलो कानो, मिरसंग, ओली कोथमीर, सुकी कोथमीर, जिरे, मिरची पावडर आणि मीठ घालून हे मिश्रण एकजीव करून घ्यात। आता मळून घेतलेल्या मैद्याची लहान पारी करात। तातून पनीर बटाट्याचे सारण घालात। ताका मोदकाचो आकार देऊन ही पारी बंद करात। चपाती सारखी लाटून घ्यात। लाटून घेतलेलो पराठो तव्यार भाजपाक दवरा। त्याच्यानंतर परतून घ्यात आणि ताका दोन्ही साईडीक तूप लावून भाजपाक दवरात। बटरा बरोबर गार्निश करात। धय आणि लोणच्या बरोबर सर्व करात। तर हो आशिल्लो आलू पनीर पराठा। शेफ मंजीत सिंग आमकां अजून एक डीश करून दाखयतले आनी थोड्या वेळान हेज्याकून बरे डीश करून दाखयतले। तो पर्यंत ट्यून इन रावात दुसरे डीश पळोवपाक। लोकांचे आवडी बदलतात, लोकांचे अभिरुची बदलतात। दूरदर्शनच्या सगळ्या जर कॉन्सन्ट्रेशन दौरे फल फूल, वाह कमाल है भाई। सब शौचालय का आशीर्वाद है मिश्रा। शौचालय? शौचालय नहीं, शौचालय वो भी दो गड्ढों वाला। 7 साल पहले मैंने इनसे कह दिया था शौचालय नहीं तो शादी नहीं। और मैंने क्या जवाब दिया था? दो गड्ढों वाला नहीं तो शौचालय नहीं। दो गड्ढे क्यों? एक गड्ढा 5 साल में भर जाएगा शौच करते करते, उसके बाद लिवर को ऐसा घुमाओ और दूसरा गड्ढा खोल दो। अरे ये गड्ढा भरने के बाद अगर 1 साल बंद रहेगा तो यही छीछी सोना बन जाएगा, यानी सोनखान। इसे हाथ से उठाओ और खेतों में मिलाओ और शौचालय का आशीर्वाद पाओ। अब तो मैं भी बनवाऊंगा दो गड्ढों का शौचालय। और ये भाभी जी को दो। धरती का उपहार है मिश्रा, शौचालय हो तो दो गड्ढों वाला। दाखयता अशी एक हॅशटॅग जी धाकट्या भुरग्यांचेर कितें करचें, कारण धाकट्या भुरग्यांक आमी जायते भाशेन केंस उगोवंक शकता, कारण तांकां नवीन नवीन केंस उगयलेले आवडटा थोड्या भुरग्यांक आनी तांच्या केंसांक अशी सुटसुटीत अशी हांव एक तुमकां हॅरस्टायल दाखयता। हे पया कानाच्या वयर हांवें ही कॉलेज भुरग्यांक सुद्दां हॅरस्टायल बरी दिसता। एक हेअर बँड कशी आम्ही ते हेअरस्टायलीचो यूज करूंक शकता। हे पळय हांवें एक विणी घालता। हांव ही विणी घालून केंस उगडून घेतल्या उपरांत अशी एक विणी घाला। हे पळय हांव अशी सादी सिंपल अशी वेणी घालता। सादी सिंपल अशी एक हांवें वेणी घातल्या। अशी त्या सायडीनूय कानाच्या बरोबर वयर अशी हांवें ही वेणी घातलेली आसा। आनी ताका एक क्लीप लावया आमी, कारण ती सुटोवंक जायना म्हणून अशी सोडया। तशेंच आतां ह्या सायडीन ह्या सायडीन हांव कानाच्या एक पार्ट्स घेता। उपया हे पळय असो एक कानाच्या वयर हांवें एक पार्ट्स घेतलेलो आसा। तशेंच हांव तेचे 3 पार्ट्स करून हे पळयात
वन टू एंड थ्री असे तीन पार्ट्स करून त्याची बीन एक वेणी घालून घेता. ही पळय असे बरोबर कानाच्या वयल्या सायडी असे तुमच्यान दोन चार सुद्धा करू येता. असे नवीन नवीन हेअरस्टाईल करच्या खातीर आमच्यान दोन चार सुद्धा अशा वेणयो घालूं येता, जेणे करून ते धाकट्या भुरग्यांक बरी दिसता ही हेअरस्टाईल. पळयात तुम्ही मुद्दाम अशी हेअरस्टाईल करून पळयात घरा, इजी भुरग्यांक आवडटली. आणि आता किती करात, हायन हे तीन पार्ट्स जे असा, तीन पार्ट्स तेतूलो एक पार्ट्स हांव ओडटा आणि जो माझो ए हात असा तो हांव कानापर्यंत व्हरता. पळयले तुम्ही, आणि ही आता एक हेअरस्टाईल तयार झालेली असा, ती आम्ही पिनअप करूया. तशीच आम्ही हे सायडीन जी आम्ही हे घातलेली असा वेणी, पळयतात तुम्ही ही वेणी घातलेली असा. आणि ती वेणीची हांवें तुमकां दाखयला, हे जे तीन पार्ट्स आसात, वन टू एंड थ्री असे तीन पार्ट्स आसा, हे ते पार्ट्स हांव एक पार्ट्स असो हातीन धरून दोन पार्ट्स हांव काना पर्यंत व्हरता. ह्यो पळयात तुम्ही, काना पर्यंत हांव घेऊन गेला आणि मातशी ती लूज करून हांवें एडजस्ट करा आणि त्याका पिनअप करा. अशी ही धाकट्या भुरग्यांक ही हेअरस्टाईल एकदम बरी दिसता, सुंदर दिसता ही हेअरस्टाईल. जसे हेअरबँड आम्ही यूज केलेले सारखे दिसता. ही पळया तुम्ही, ही पळया अशी ही सुंदर हेअरस्टाईल असा. आमच्यान जाय जाल्यार ती फुल्ल करूं येता, त्या सायडीनसून सुद्धा राव येता. हांव जाय जाल्यार तुमकां दाखयता ती. नमस्कार इश्टानो, खेळ मळार ह्या कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक हांव नवसो परब माय मोगाचो येवकार दिता. इश्टानो, प्रत्येक खेळ हो जसो म्हत्वाचो आसता तसोच तो खेळ खेळपी खेळगडी सुद्दां तितलोच म्हत्वाचो आसता. कश्ट घेवन, मेहनत घेवन तो जशें स्वताचें नांव वयर काडीत आसता तशेंच त्या खेळाचें सुद्दां नांव वयर काडीत आसता. असोच एक खेळ म्हळ्यार व्हॉलीबॉल, आनी तो खेळ खेळपी खेळगडी जावन आसा एरॉन परेरा, जेणे इंटरनॅशनल लेवलाचेर भारताचे प्रतिनिधित्व केले. कितलेशेच नॅशनल गेम्सान तेका मॅडल्स फावा झाले. गोंयान जे लुसोफोनिया गेम्स झाले तेतूनय तेका गोल्ड मॅडल्स फावा झाले. चला तर ह्या खेळा बद्दल आणि त्याच्या जीवना विषयी आम्ही त्याच्याच कडल्यान जाणून घेऊया. एरॉन, हाव यू? फाईन. आमच्या ह्या कार्यावळीन तुका माय मोगाचो येवकार. थँक्यू. एरॉन, माझो पहिलो प्रश्न तुका असो आसा की ह्या खेळा बद्दल तुका आवड केन्नाच्यान निर्माण झाली, हो खेळ तुवें केन्नाच्यान खेळपाक सुरू केली, आणि ह्या खेळा भितरलो तुजो गुरू कोण आसा? माझो डॅडी श्री अवेलिनो पेरेरा, तो त्या वक्तार व्हॉलीबॉल कोच आलेलो. आणि तो एक त्याच्या यंग डेजार एक बरो व्हॉलीबॉल प्लेयर आसलेलो. ड्यू टू सम रिझन्स करियराक लागून त्याका व्हॉलीबॉल मदीं सोडचें पडलें म्हणल्यार त्याका कांयच फिजिकल फिटनेस आलेले, त्याने वेट गेन केलेलो.
सो जेन्ना तेका दिसलें की आपूण वॉलीबॉलासून खूब पयस गेला आपल्याक कितें तरी करपाक जाय तेका लागून तेणी योगा करपाक स्टार्ट केली आनी योगा करता करता जशी तेजी फॅमिली जाली तशी आमी जाले आनी ती योगा आनी फिजिकल फिटनस तो आमकांय धाकटेपण असो दितालो जेन्ना आमी मातशी व्हडली जावपाक लागली तेन्ना तेका दिसलें की आपलेय भुरगें खेळचे तेणी आपलें मातशें नांव वयर काडचें सो तेन्ना धाकटेपणासान तो आमकां वयर काडटालो जेन्ना आमकां धाकटेपणान म्हणल्यार जायनालें उठपाक सकाळी फुडें जावं कितें करपाक जायनालें तेन्ना तो बरेपणान सांगतालो तसोच आमकां सकाळी फुडें जर आमी एक एक फावटी टायर्ड जाताले रातचे आनी दुसरे दिसा उठपाक आमकां त्रास जाताले ते दिसा आमचेर उठयतालो पयलीं उठना जाल्यार आनी उदक उदयतालो कशें तरी आमकां उठयून घालतालो आनी फिजिकल फिटनसाक तयार करतालो तशेंच आपूण जेन्ना सांजचो प्रॅक्टीसेक वयतालो वॉलीबॉल आमच्या लागींच घराच्या सायडीन ग्रावंड आहा तेन्ना तो आमकां घेवन वयतालो आनी थंय एटलिस्ट आमकां खेळपाक चान्स पडनालो तरी आमकां तो फाटल्यान दवरतालो एटलिस्ट बॉल हाडपाक कित्याक बॉलाचो तरी टच आसपाक जाय बॉला कडेन फ्रेंडली जावपाक जाय तूं सो तितून आमी एक आमचो खेळाचो मोग निर्माण जालो वॉलीबॉलांत आमी लागीं रावपाक लागले आनी एक संवय जाली डेली वॉलीबॉल कोर्टार वचपाची वॉलीबॉल कोर्टार वयता वयता तेणें आमची एज पळोवन आमकां बारीक बारीक प्रशिक्षण दिवपाक स्टार्ट केलें तशें प्रशिक्षण दिता दिता आमी मातशे तयार जावपाक लागले एक टायम असो येयलो की तो प्रशिक्षण दिता पूण म्हाजी इम्प्रूवमेंट कांय जायना सो ताका दिसलें की हो प्लेयर जावपाचो ना काय तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें की तूं जाता तितली मेहनत घे जाता तितली तूं मेहनत घे आनी तूं मेहनतीत घेत तर तूं श्युअरली सक्सेस जातलो सो तेन्ना तेजी ती उतरां आयकून हांवें मेहनत घेवपाक सुरू केली हांवें तें मनार घेयलें आनी तेन्ना सावन म्हाजी गेमीन इम्प्रूवमेंट जावपाक लागलो सो हांव नॅचुरली धाकटीपणा सावन वॉलीबॉल स्टार्ट गेलेलें हांवें आनी आमच्या फॅमिलीन सगळीं स्पोर्ट्साकूच आसा ओके म्हळ्यार तुजो गुरू म्हळ्यार तुजो डॅडी तुजो बापूयच जावन आसा बऱ्याच थोड्यांच्या लायफान अशें स्वताचेच बापूय कोच म्हणून तांकां मेळटा बरी उतरां आयकलीं म्हाका एक सांग तुज्या कोचा बद्दल हांवें तुज्या गुरू बद्दल आयकलें असोच एखादो इन्स्पिरेशन ऑर एखादो आयडल प्लेयर तुजो तुज्या लायफान असो आयला काय जेन्ना हांव वॉलीबॉल प्लेयर जालो तेन्ना हांव ऑल गोवा टॉर्नामेंट खेळणालो पण घरा कडेन खूब प्रॅक्टीस करतालो तेन्ना डॅडी म्हाजो टॉर्नामेंटाक व्हरतालो पूण आमकां व्हरनालो कित्याक खूब लेट जातालो परतोवपाक सो जेन्ना वॉलीबॉल गेमी पळोवपाक वचपाक लागलो तेन्ना म्हाका गोवा पुलिसेचो एक प्लेयर आसलो नंदा तो ऑडशेल ह्या गांवांत रावता पणजे म्हाका तो खूब आवडटालो कित्याक ताचें ब्लॉकिंग आनी ताचें स्मॅशिंग पळोवन म्हाका अशी मनान जातालें की हांवूय ताचे भशेन जावचो तेजी ब्लॉकिंग तेजे हात हालोवप जावं तेजी एक्शन खूब लायक जाताली तसोच इंडियन एक प्लेयर आसलो प्रभाकरन जो काउंटर एटॅकींग खेळटालो ती हायट त्याची रीच त्याची टॅक्नीक पळोवन म्हाका खूब अशें दिसतालें की हांवूय ताजे भशेन जावचो म्हाका खूब इन्स्पिरेशन मेळटालें एरॉन प्रत्येक खेळाचो कितें ना कितें तरी इतिहास आसा इतिहासा शिवाय तो खेळ जावंक शकना वॉलीबॉल ह्या खेळाचो कितें इतिहास आहा काय वॉलीबॉल ही गेम विलियम जी मॉर्गन हाणें म्हणजे तेणें इनवेंट केली जी 1895 तेणें गेम एक्चुली स्टार्ट खेळपाक स्टार्ट केली ताका पयलीं वॉलीबॉल म्हणाले ताका पयलीं म्हणटाले मिंटोनेट सो ते मिंटोनेट एक गेम सादी खेळटाली एक बास्केट आसताली आनी त्या बास्केटान बॉल उडोवप जावं मागीर तेणी नेट बांदपाक सुरू केली आनी नेटा वयल्यान जस्ट बॉल पास करताले एक्चुली 3 passes तशें कांय नासलेलें आनी पॉयंट सिस्टम नासलेली फक्त पास करताले एज अ रिक्रिएशनल गेम म्हणून स्टार्ट केली ह्या गेमीचो प्रसार इतलो जालो की लोकांक ती गेम चड लायक जावपाक लागली आनी ऑटोमॅटिकली ती ऑलिंपिक्सान गेली जेन्ना ती ऑलिंपिक्सान गेली तेन्ना आमच्या सगळ्या स्कुलांनी ती ऑप्ट केली आनी गेम कंपलसरी केली की वॉलीबॉल सगळ्यांनी कंपलसरी स्कुलान ही गेम घेवपाकूच जाय कारण तुवें इंटरनॅशनल लेवलाचेर भारताचें प्रतिनिधित्व केल्लें आसा कितलेशेच नॅशनल गेम्स तूं खेळ्ळा इंटरनॅशनल गेम्स तुवें आतां सांगले खेळ्ळा तशेंच लुसोफोनिया गेम्स सुद्दां तूं खेळ्ळा म्हाका एक सांग की हय मेरेन पावपा खातीर तुवें कशे तरेन मेहनत घेतली मेहनत जेन्ना हांव धाकटो आसलेलो तेन्ना म्हाजे फाटीक म्हाजो कोच जो म्हाजो डॅडी जावन आसा तो सदांच म्हज्या फाटल्यान जातालो की सकाळीं आनी सांजची तुजी मेहनत तुका एक दुसऱ्या पावंड्यार पावयतली सो जेन्ना ऑफ सिजन आसतालो आनी तेन्ना तो आमकां सदांच जिमान व्हरतालो जावं आमकां कोर्टार जो पावसाचो सिजन आसता त्या कोर्टार वचून तो आमकां खूब प्रॅक्टीस घेवपाक लायतालो सो प्रॅक्टीस प्रोग्रेस जाताली जशी एक एक स्कील इम्प्रूव जाताली तसो तो प्रोग्रेशन करतालो सकाळीं फुडें 5 उठप सकाळीं फुडें धांवप सदांचेंच जातालें सांजचे परते कोर्टार येवन प्रॅक्टीस घेतालो आनी मागीर खेळटाले आमी सो
हे स्तरार म्हाका खूब चान्स पडलो. आतां कितें जाता की सकाळीं सांची प्रॅक्टीस नासल्या कारणान भुरग्याचो ओवरऑल इम्प्रूवमेंट जावपाक पावना. ते फक्त एक सायडीन खंय तरी इम्प्रूव जाता. तशें तुमी म्हणलें की हांव जायते पावण्यार खेळां. आमी हांगा कितें करताले की सांची प्रॅक्टीस गेली 3 to 6 आमी घरा वयताले. पूण जे पळय केरला जे आमचे नेबरींग स्टेटी आहा, केरला धर तूं कर्नाटका धर धर महाराष्ट्रा, तांकां रेजिडेंशियल कँप आसता. सकाळीं प्रॅक्टीसेक घेवपाचें, रावपाचें थंय, कितें जेवण जेवपाचें, परती सांची प्रॅक्टीस. मागीर एक्चुली तूं त्या वॉलीबॉल गेमीन उरता, तुजो टच पयस आसना, सो ऑटोमॅटिक इम्प्रूवमेंट चड जाता. आनी आमी खंय तरी एकाच कारणाक लागून आमी एक फाटी पडटाले. तूं धारगळ युनायटेड क्लबाक खेळटालो. वॉलीबॉल ह्या खेळान तुवें आयज मेरेन बरेंच नांव तुजें गाजयल्लें आसा. तर म्हाका एक सांग की खंयच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो स्पर्धा जे आसात ते तुवें जिंकलेले आसात? वॉलीबॉल स्पर्धा म्हणल्यार आमचे गोवा स्टेट लेवलार जायते ऑल गोवा वॉलीबॉल टॉर्नामेंट आमी जिखल्या. तशेंच इंटर विलेज वॉलीबॉल टॉर्नामेंट जिखल्या. तशेंच नॅशनल लेवलार आमी आमचे बीच वॉलीबॉल जे आहा ते फायनलीक पावून सेकेंड प्लेस मेळ्ळ्या. तशें नॅशनल गेम्साक फोर्थ प्लेस आहा. तशेंच जेन्ना हांव मिनीक फस्ट टायम खेळलो तेन्ना आमकां परती फोर्थ प्लेस आहा. तशेंच आमी कंटिन्युअस 3 वर्सां इंटर कॉलेजिएट लेवल विनर्स युनिवर्सिटी लेवल. तूं गोंयान वॉलीबॉल खेळटा, गोंयाच्या भायरय तुवें खेळिल्लो आसा आनी इंटरनॅशनल लेवलाकय तुवें खेळिल्लें आसा. तर हो वॉलीबॉल खेळ खेळटना गोंयाचो आनी गोंया भायलो जो तुजो अनुभव आसा तो कितें, आनी गोंयच्या प्लेयरां वांगडा खेळटना, गोंयच्या भायल्या प्लेयरां वांगडा खेळटना आनी इंटरनॅशनल प्लेयरां वांगडा खेळटना कितें फरक आसा? जेन्ना गोवन वॉलीबॉल प्लेयर्सां वांगडा खेळटा तेन्ना तुका भरपूर एक्सपिरियन्साची गरज आसता. कित्याक आमचे वॉलीबॉल प्लेयर जे गोंयचे आसा तांची हायट मातशी कमी आसल्या कारणान ते डिफेन्सीव खूब खेळटा. डिफेन्सीव प्लस तांची स्कील वायज वॉलीबॉल कटींग चड बरें आसता. तशेंच तूं भायर पळय नॅशनल लेवलाचेर जाल्यार तांकां खूब पावर यूज करता, पावर प्लस कॉम्बिनेशन अटॅक, कित्याक तांची हायट खूब आसता. आनी तशेंच इंटरनॅशनल लेवल तूं वचत जाल्यार ती गेम चड फास्ट आसता, कित्याक तांचे ऑटोमॅटिकली तांची 2-2 मिटराचे प्लेयर आसल्या कारणान तांकां चड जंप मारपाची गरज आसना. रोखडोच तांकां उबें रावन बसून बॉल मारल्यार तो बॉल नेटीच्या वयल्यान वयता. जेन्ना तूं आमचे गोवन प्लेयरा वांगडा खेळटा तेन्ना तुका डिफेन्सीव प्लेयर खूब मेळटा. डिफेन्सीव खूब खेळचें पडटा, चिंतून खेळचें पडटा. आमचे प्लेयर टॅक्निकल खेळटा, भायर प्लेयर आहा ते टॅक्निकल खेळना, कित्याक तांकां भरपूर पावर आसता, ते पावर मारून खेळटा. कारण प्रत्येक खेळ हो जसो जसो टायम जाता तसो तसो बदलत जाता. वॉलीबॉल ह्या खेळान पयलीं आनी आतां कितें बदल जाला, जावं पयलींचो वॉलीबॉल आनी आतांचो वॉलीबॉल हेचे भितर कितें फरक आसा? वॉलीबॉल 2 प्रकारचो आसा. एक आमचो इनडोर वॉलीबॉल जो 6 प्लेयर एक कोटार रावन खेळटा, आनी दुसरो जो आसा बीच वॉलीबॉल जो असलच्या बिचाच्या कोटार खेळलो जाता. तशेंच त्या गेमीन आनी ह्या गेमीन खूब फरक आसता, कित्याक ह्या गेमीन 6 प्लेयर खेळटा जाल्यार त्या गेमीन बिचाच्या गेमीन फक्त 2 प्लेयर खेळटा. तसोच जो कोट डायमिटर आसता तोय डिफरंट आसता. हांगा तूं 18x9 ह्या कोटार खेळटा, पळय तूं बीच वॉलीबॉलार तूं 16x8 ह्या कोटार खेळटा. तशेंच थंय वॉलीबॉलाची नेट हायट सेम आसता, पूण 2 प्लेयरांक तुमकां सगळी गेम एडजस्ट करची पडटा. तुमकां सबस्टिट्यूट आसना ना म्हूण कोच आसना. आनी जेन्ना तूं क्वेश्चन केलो म्हाका की पयलींचो वॉलीबॉल आनी आतांचो वॉलीबॉल, खूब रुल्स चेंज जाल्या. जशें पॉयंट सिस्टम, आतां टॅनीस पॉयंट पयलीं 26 पॉयंट आसलेले. जर तूं सर्वीस वीन जाता जाल्यार तुका पॉयंट, ना जाल्यार तुका पॉयंट ना. ती गेम 2 वरां 1.5 वर इजी चलताली, पूण आतां जेन्ना टॅनीस पॉयंट येयले, पॉयंट टू सर्व येयले, तेन्ना सावन ही गेम आनी फास्ट जाली आनी बेगीन सोंपपाक लागली आनी एन्जॉयेबल जाली. बरें, आनी माटींग मॅटींगेर ही गेम आयल्या. ओके, ती गेम इनडोर जाली. पयलीं ती आउटडोर आसलेली, भायर खेळटाले. जशी जशी ती प्रोग्रेस जाली जाल्यार ती आतां इनडोर गेम म्हूण कन्फर्म केला आनी ती सिंथेटीक मॅटींगाचेर खेळटा. ओके, एरॉन तशें पयलें जाल्यार आमचे गोंयचे खेळगडी जे आसात ते खंय तरी फाटी उरलेले आसात. तितलेशे प्रत्येक खेळान तेंच्यांनी नांव कमोवंक ना आसात. तर ह्या खेळान, वॉलीबॉल ह्या खेळान स्पेशली सुदारणा जावपाक जाय जाल्यार खेळगड्यांनी कशे तरेन मेहनत घेवपाक जाय आनी कितें फॅसिलिटीज तांकां मेळपाक जाय? फर्स्ट एन्ड फॉरमोस्ट म्हणल्यार आमच्या गोंयान एक साई आमचे फॅसिलिटी जाय, साई फॅसिलिटी इंडिया तांची एक फॅसिलिटी जाय. तांचे फॅसिलिटी प्रमाणे आमकां ते ऑल इंडिया कोच दिता, प्लस रेजिडेंशियल ते दिता, फूड दिता, आनी प्लस स्कुलींग सिस्टमान तांकां इन्सेंटिव्स कितें दिता.
सो ती सिस्टम आमचे कडेन नाशिल्ली. आमचो प्लेयर तयार जायना. सेकेंड थिंग हायट हंट. जे पळय भायर प्लेयर आसा तांकां स्पेशली हायट हंट करून हाडलेले आसता. जे हायटीचे आसा तांकां एक 12-13 वर्सांचो भुरगो तिची स्पेशली हायट पळोवन तांकां स्पेशल हाडलेलो आसा. स्पेशली ते भशेन तांकां तयार केल्ले आसा. ती सिस्टम आमचे कडेन ना. तिसरी सिस्टम आमचे कडेन कोचीस खूब कमी आसा. हातीचेर बोटार मेजपाचे इतले आमचे कडेन कोचीस आसा. एक एक तालुक्याक स्पेशली जर एक एक कोच आमी दिलो जाल्यार एक एक कोचान आमकां एक तालुक्यांतलो एक प्लेयर दिल्यार पुरो. आमची टीम तयार जाता. 12 जाणांची एक टीम तयार जाता. आनी अशें करून आमची टीम वयर सरपाक शकता. सद्याच्या काळार आमचे व्हॉलीबॉल प्लेयर आहात तेच आमचे बॅकबोन ऑफ द गेम म्हणल्यार जाता. तेच आपूण खंयचे आपूण पयशे घालतात, क्लब तयार करतात आनी खेळटात आनी हो व्हॉलीबॉल जितो दवरला. बरें, भारतान प्रत्येक खेळाचे असोसिएशन असा जो फेडरेशन असा, तसेच त्या खेळाचे गोयन सुद्धा फेडरेशन्स ऑर असोसिएशन असा. व्हॉलीबॉलचे असे असोसिएशन असतात काय ऑर त्या असोसिएशना कडल्यान किती सपोर्ट मिळता काय आणि सरकारा कडल्यान किती फॅसिलिटीज बा मिळता काय? इंडियन व्हॉलीबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया तशेंच गोयन गोवा व्हॉलीबॉल असोसिएशन अशी दोन फेडरेशनां आमचो व्हॉलीबॉल सांभाळटा. फाटले कांय वर्सांनी तेंचे मध्ये थोडे प्रॉब्लेम्स चालू झालेले आनी आमची इंटरनॅशनल टिम्स पार्टिसिपेट जावपाक पावना. तशेंच आमचे नॅशनल्स जावपाक मातशें फाटी फुडें जाताले. प्लेयर्स सारके मेळनासले जावं कितें तेंचे प्रॉब्लेम्स जाताले. आतां फाटल्या 2-3 म्हयन्यां भितर तो प्रॉब्लेम सॉल्व जाला आनी आमचो गोवा व्हॉलीबॉल असोसिएशन मिस्टर अरविंद सुवारीस हाणें घेयला. दिसता ते भाशेन तो बरो काम करता आनी हेजे फुडें बरो काम करतलो. तशेंच आमचो राम अवतार सिंग जो आसा जो नॅशनल सांभाळटा तो पासून जायते आतां ताणें व्हॉलीबॉल लीग बा करपाक सुरवात केल्या. तेंची व्हॉलीबॉल लीग बा जातले. आतां जो फस्ट सेकेंड टायम जातलो आमच्या इंडियन व्हॉलीबॉल लीग जो हेजे पयलीं केन्नाच जावना. ताका लागून आमचे प्लेयरूय वयर सरपाक ना पावपाक हो कारण आसपाक शकता. तशेंच आमचे जायते फंड्स तसोच आमकां जायती फेसिलिटी सरकारा कडेन येता आमचे कडेन, पूण त्यो वापर करपाक लागून आमचे प्लेयर त्या कडेन पावना सारके जावं ती प्लेयरा कडेन सारकी पावना. ती तर आमचे कडेन सारकी पावत. तशें तुका म्हणलां हांवें रेजिडेंशियल आमकां रावपाची काय सुविधा मेळत. प्लेयर टॅलंट हंट आमचे कडेन जायत तर आमचे प्लेयर इजिली वयर सरतले. गोवा कांय फाटी ना कांय करपाक लागून. गोंयच्या प्लेयरांक ती जिद्द आहा, तो पावर आहा, ती स्फूर्त आहा, ते इजिली फुडें सरूंक शकता. प्रत्येक खेळगड्याक त्याच्या फॅमिलीचो सपोर्ट इम्पॉर्टंट आसा, महत्वाचो आसा. आणि हांवें तर असे ऐकलां की तुझो धाकटो भाऊय जो एम्ब्रोस जेचे नाव तो सुद्धा तुझेच वांगडा एका संघान खेळटा, तसेच तुझो डॅडी सुद्धा एकाच टिमीन खेळटा. तर तुम्ही तिगूय जाण जेन्ना एका टिमीन एका संघान खेळता तेन्ना तुका किदें दिसता, तेन्नाचो तुजो अनुभव किदें आसा आणि तुज्या फॅमिलीचो जो सपोर्ट आसा तो हेतून तुका कसो मेळ्ळा? व्हॉलीबॉलान म्हाका म्हाज्या फॅमिलीचो भरपूर सपोर्ट मेळ्ळा. कित्याक आमचे व्हॉलीबॉल गेमी चडश्यो सांच्यो रातच्यो जाताल्यो. तेन्ना म्हाजी आवय जावं म्हाजो डॅडी म्हाका कितें खावपाक करून जावं जें कितें इम्पॉर्टंट आहा, हेल्थाक कितें इम्पॉर्टंट जावं पर्फोमन्स इम्प्रूव करपाक कितें इम्पॉर्टंट तें म्हाका दितालो. तशेंच व्हॉलीबॉलान इंजरी जातकच ती इंजरी कशी सांबाळून घेवप, ती इंजरीची रिकवरी कशी घेवप, ती म्हाज्या फॅमिलीन म्हाका खूब असो हेल्प केला. कित्याक जायते फावट अशें जाता की कितें मेळटलें तुका व्हॉलीबॉल खेळून जावं कसलो खेळ खेळून, पूण म्हाका हें उतर म्हाज्या फॅमिली कडल्यान केन्ना मेळना की तूं कित्याक खेळटालें, हें सोड तो खेळ, कांय मेळपाना तुका. बट ऑपोजीट सायड एक बरें एक पॉझिटीव सायड कशी म्हाका म्हज्या फॅमिलीन मेळ्या. तशीच म्हाजी भाव भयणां म्हाका खूब सपोर्ट करता व्हॉलीबॉल खेळपाक आनी अशें केन्नाच म्हाका फॅमिलीन दाखोवन दिवना की तूं ही गेम सोड आनी तूं शिफ्ट जाव, पूण ताका लागून आय थँकफूल टू माय फॅमिली. कारण प्रत्येकाच्या आयुश्यान बरें आनी वायट प्रसंग हे आसताच आसता. व्हॉलीबॉल ह्या खेळाशी निगडीत तुज्या आयुश्यातलो असो एखादो बरो जावं वायट प्रसंग खंयचो आसा? व्हॉलीबॉलान बरो प्रसंग म्हणल्यार जेन्ना 2012 हांव PS कॉलेज फर्मागुडीन म्हाजें फस्ट इयर करतालो तेन्ना व्हॉलीबॉल युनिवर्सिटीची फायनल आमी जाटये कडेन खेळटाले. जाटये कडेन खेळटा आसतना आमचे ऑपोजीट एक गोंयचो नांवस्तो प्लेयर राम धावस्कर तेन्नाच नॅशनल कॅम्प करून येयलो आनी ताका असो नॅशनल प्लेयराचो एक्सपिरियन्स आशिल्ल्यान ताका एडिशनल एडवांटेज आशिल्ली की तो नॅशनल प्लेयरा कडेन खेळटालो डेली प्रॅक्टीस करतालो. तशेंच आमची टीम तितली वायट नासलेली आसलेली बरी, पूण ते प्लेयर
ते ऑटोमेटिकली एक बरो प्लेयर ऑपोजीट खेळटा म्हणल्यार तांकां तेंची मोरल ऑटोमेटिकली डावन जाल्लो. फायनलीक पावली, फायनल सुरू जाली. फायनल सुरू जातकीर बट तो आमचे प्लेयर ताका मातशे भिल्ल्या कारणान आमचे प्लेयर डावन खेळपाक लागले आनी ऑटोमेटिकली आमी टू सेट डावन गेले. थर्ड सेट डिसायडींग, थर्ड सेट तर ते जिखता जाल्यार ते जिखले, आमी तर जिखता जाल्यार तांकां आनी दुसरो सेट खेळपाक जाय. फायव्ह सेटर गेम आसलेली. जेन्ना आमी हो थर्ड सेट खेळटाले तेन्ना ऑटोमेटिकली आमकां एक असो प्रसंग येयलो आनी आमी तेजी एडवांटेज घेवन आमी तो सेट जिखले. तो सेट जिखून फुडलो सेट आमी जिखले. आनी युनिवर्सिटीची गेम ही बेस्ट गेम आख्खी गोंयांत जाता, कित्याक यंग प्लेयर उबरते सिनियराक पावपाचे प्लेयर थंय खेळटा. ते खेळले कारणान आख्खे आमचे सिनियर जे प्लेयर आसले, जे ऑल गोवा खेळटाले, जे नॅशनल खेळटाले, ते थंय येयलेले. आनी तेणी आमकां शाबासकी दिली हे दोन सेट जिखनाका. दोन सेटांक आमकां शाबासकी मेळना. आमकां जो पांचवो फायनल सेट आसलो 15 पॉयंटाचो तो आमकां घेवपाक मातसो इजी पडलो. आनी ते सायडींतल्यान राम दवस्करान खूब प्रयत्न केले तो सेट घेवपाचो, पूण आमी तांकां तो दिलो ना, कित्याक आमकां ह्या लोकांची शाबासकी मेळ्ळी. आनी मन आमचें इतलें फुलोवन गेलें की तो प्रसंग म्हाका आजुनूय उगडास येता. तो प्रसंग उगडास करता म्हज्या आंगार कांटो फुलता. एरॉन, म्हाजो निमणो क्वेश्चन तुका असो आहा की आमचे गोंयचे खेळगडी जे आसात ते वयर सरपाक जाय, पेरंट्सांनी ताका सपोर्ट दिवपाक जाय, जाल्यार आमच्या गोंयच्या खेळगड्यांक त्यांच्या पेरंट्सांक तूं कितें शेवटचो मॅसेज दितलो? खेळगड्यांक मातशी एकच मॅसेज म्हणल्यार जाता तितलो हार्डवर्क करा. तुमकां दिसता जे टायमार तुमी हरले थंय तुमी रावनाका. तुमी रावता जाल्यार तुमी एक आनी दोन दीस फाटी वयता. तुमी जेन्ना जेन्ना थारतले तितले दीस तुमी फाटी वयतले. जाता तितली मेहनत घ्या, एक एम करा, जावं एक तुमचो धरा आनी एक एम धरा आनी फुडें सरा. तुमचो वील पावर इम्प्रूव करा आनी तुमी ऑटोमॅटिकली तुमचो जो कितें तुमचो एम तुमी दवरला तो तुमी ऑटोमॅटिकली सक्सेसफूल जातले आनी खंय तरी वयर पावतले. तसोच म्हाजो पेरंट्सांक एक मॅसेज अशी आहा की पेरंट्स, तुमचे भुरगे जे आतां इतले मोबायलान जावं सोशल नेटवर्कान इतले घुसपल्ल्या की तांकां ग्रावंडार येवपाक ओडून हाडचे पडटा भायर. सो तुमी आतां तांकां घरांत भितर बसूंक दवरूं नाका, कित्याक खेळ हो आमचे ऑटोमॅटिकली हेल्थाचे परिणाम करता. जशें जितले आमी खेळटा तितले आमचे हेल्थ इम्प्रूव जाता. तशेंच कसोय स्ट्रेस आमच्या मनान कितें आसा, जो स्ट्रेस जातकीर लोक कसले कसले आतां उपाय करता, थोडे सुसायड करपाक बसून वयता. सो तुमचे जेन्ना एक भुरगो आपल्या फ्रेंड्सां बरोबर खेळटा, ग्रावंडार खेळटा, तो ऑटोमेटिकली आपले सगळे विसरता आनी तेंचे मदें मिसून वयता. सो जाता तितले भुरग्यांक तुमी ग्रावंडार सोडा वा कसलोय खेळाक ताका घाला, हेल्थ वायज तसोच तो मेंटल वायज इम्प्रूव जातलो. तर इश्टानो, हो आसलो एरॉन परेरा, जेणी व्हॉलीबॉल ह्या खेळा विशयी त्याच्या जिवना विशयी आमकां जायती म्हायती दिलेली आसा. खरेंच इश्टानो, तेणे जशें सांगले की फक्त स्टडीज इम्पॉर्टंट ना, तर आमच्या जिवनान खेळ ही तितलोच महत्वाचो आसा. आनी ह्याच खेळा खातीर तेणी आपल्या लायफान जायते नांव कमयल्लेले आसा. इश्टानो, म्हाका अशें दिसता तो आयज मेरेन खंय तरी फोकसान येवचो रावल्लो, तो आयज खंय तरी फोकसान आयलेलो आसा. एरॉन, आमच्या ह्या कार्यावळींत तूं आयलो आनी तुवें तुजो वेळांत वेळ काडून आमकां ही जी मुलाखत दिली, तुज्या लायफा विशीं आमकां जी म्हायती दिली, हेच्या बद्दल गोवा दूरदर्शनच्या वतीन हांव तुजो उपकार तोखणायतां. थँक्यू सो मच. देव बरें कर. अरे फल फूल, वाह कमाल है भाई. सब शौचालय का आशीर्वाद है मिश्रा. शौचालय? शौचालय नहीं, शौचालय, वो भी दो गड्ढों वाला. 7 साल पहले मैंने इनसे कह दिया था शौचालय नहीं तो शादी नहीं. और मैंने क्या जवाब दिया था? दो गड्ढों वाला नहीं तो शौचालय नहीं. दो गड्ढे क्यों? एक गड्ढा 5 साल में भर जाएगा शौच करते करते, उसके बाद लिवर को ऐसा घुमाओ और दूसरा गड्ढा खोल दो. अरे दूसरी की क्या जरूरत, इसी को साफ करवा दो ना, टट्टी तो है. ये टट्टी नहीं है, ये सोना है. अरे ये गड्ढा भरने के बाद अगर 1 साल बंद रहेगा तो यही छीछी सोना बन जाएगा, यानी सोनखार. इसे हाथ से उठाओ और खेतों में मिलाओ और शौचालय का आशीर्वाद पाओ. अब तो मैं भी बनवाऊंगा दो गड्ढों का शौचालय. और ये भाभी जी को दो. धरती का उपहार है मिश्रा. शौचालय हो तो दो गड्ढों वाला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नमो एपा वरवीं मेरा बूथ सबसे मजबूत ह्या कार्यावळी खाला तिकामगड, सिखड, कोटा, कोलवा आनी बुलंदशाराच्या भाजपा कार्यकर्त्यांक
संबोधित केले. देशात व्यावसायिक आणि क्षमता आशिल्यांचं काहीच अभाव ना असे प्रधानमंत्र्यांनी सांगले. उपराष्ट्रपती एम व्यंकय्या नायडू आणि हरारेत भारत झिम्बाब्वे व्यवसाय फोरमाच्या बसकेत वाटो घेतलो. दोन्ही देशाच्या उदरगती खातीर एकठाय येऊन वावर केल्यावर बरे यस मिळू शकता असे उपराष्ट्रपती नायडू यांनी सांगले. जम्मू काश्मीरातल्या शोपियान जिल्ह्यात सुरक्षा दल आणि आतंकवाद्यांमध्ये झालेल्या चकमकीत दोघा आतंकवाद्यांनी मरण आले. आतंकवादी लिपून रावल्यात ही खबर मिळण्या पुढे सुरक्षा दलांनी शोपियान जिल्ह्यातल्या कुतपुरा वाठारात शोध मोहीम सुरू केली. आयुर्वेदात उत्तेजन दिवपा खातीर अत्याधुनिक तंत्रज्ञानाचो उपयोग जावंक जाय असे आयुष मंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगले. ते नवी दिल्लीत एका कार्यावळीत उलयताले. केरळातल्या सबरीमाला देवळाची दारा फाल्यां सावन उक्ती जातली. ते निमतान कांयच वायट घडणूक घडची न्ही म्हूण सरभोवतणच्या वाठारांत सुरक्षा वेवस्था कडक दवरल्या. अठ्ठावीसाव्या सुरश्री केसरबाई केरकर संगीत महोत्सवाचे उक्तावण पणजेच्या कला अकादमीत कला आणि सांस्कृतिक मंत्री गोविंद गावडे यांच्या हस्तकी झाले. यावेळा माचेर श्रेष्ठ गायक प्रसाद सावकार, पंडित अजय पोहतकर, डॉक्टर विद्याधर व्यास, पंडित दिनकर पणशीकर, डॉक्टर अरुण ड्रेव्हिड, कला अकादमीचे सदस्य सचिव गुरुदास पिळणकर आणि हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. गोमंतक मराठी अकादमीन पणजेच्या इन्स्टिट्यूट मॅनेजर्स प्रांगणाच्या सभागृहात आयोजित केलेल्या गोमती मराठी विशेषांकाचे डॉक्टर शोभा नाईक यांच्या हस्ते विमोचन झाले. या वेळात गोमंतक मराठी अकादमीचे अध्यक्ष अनिल सामंत, दैनिक नवप्रभाचे संपादक परेश प्रभू, कवी अशोक नाईक, संदीप मणेरीकर आणि शशिकांत सरदेसाय हजर आशिल्ले. जम्मू काश्मीर, उत्तराखंड आणि हिमाचल प्रदेशात मोठ्या प्रमाणात हिमवृष्टी झाल्यानं लोकजीवन विस्कळीत झाल्या. तिचे तापमान 4 ते 5 डिग्री सेल्सिअस देवला. श्रीनगर लेह महामार्ग आणि मुघल रोड आज तिसऱ्या दिवसाही हिमवृष्टीक लागून बंद उरला. नमस्कार. संडे फोकस कार्यक्रमात आपणा सर्वांचं स्वागत. आजचा आमचा फोकस आहे अशा तरुणावर ज्याने चांगल्या कंपनीत असलेली गल्लेलठ्ठ पगाराची नोकरी ऐन प्रमोशनच्या वेळी सोडून बेभरवशाच्या क्षेत्रात उडी घेतली. चला भेटूया राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त लघुपटाचे दिग्दर्शक आदित्य जांभळे या गोमंतकीय तरुणाला. नमस्कार, माझं नाव आदित्य सुहास जांभळे आहे. मी एक फिल्म डिरेक्टर आहे आणि माझ्या पहिल्याच फिल्मला, माझी पहिली फिल्म होती आबा ऐकताय ना, ज्यात मी अरुण नलावडे सरांना घेऊन काम केलं होतं आणि त्या फिल्मला राष्ट्रीय पुरस्कार मिळाला. 64व्या राष्ट्रीय पुरस्कारांमध्ये दिग्दर्शनासाठीचा राष्ट्रीय पुरस्कार मिळाला होता. त्यानंतर मी नुकतीच आणि एक लघुपट मी केला होता विणा जामकर या कलाकार या ॲक्ट्रेसला घेऊन, आणि ती फिल्म माझी कान्सला प्रीमियर झाली होती. ज्या फिल्मचा वर्ल्ड प्रीमियर कान्सला झाला होता यावर्षीच,
आणि त्यानंतर त्याचा इंडियन प्रीमियर गोवा मराठी फिल्म फेस्टिवलमध्ये यावर्षी झाला. लहानपणापासूनच आदित्य अभ्यासात हुशार, स्पर्धात्मक परीक्षात चांगली कामगिरी तो करीत होता. नाटक एकांकिका बघायला आवडायचं. मात्र पहिली एकांकिका केली ती उच्च माध्यमिक विद्यालयात शिकत असताना. फोंडा फर्मागुडी येथील महाविद्यालयात इलेक्ट्रॉनिक इंजिनिअरिंग शाखेत आदित्यने प्रवेश घेतला. मुळात मी सुरुवातीपासून अभ्यासामध्ये चांगला होतो, मला आवड होती. मॅथ्स हा माझा सगळ्यात आवडता विषय होता, त्यामुळे कुठेतरी कॉम्पिटिटिव्ह वर्ल्डमध्ये ॲज अ स्टुडंट शिक्षणाचा जो माझा तो प्रवास होता तो खूप इंटरेस्टिंग आणि वेगळ्या एका मार्गावरती जात होता. त्यानंतर त्यावेळी एकांकिका बघणं म्हणा किंवा नाटकं बघणं हे फक्त बघण्यापर्यंतच, म्हणजे ॲज अ प्रेक्षक इथपर्यंतच सगळं निगडीत होतं. आणि त्या व्यतिरिक्त ज्यावेळी मी मोनोलॉग्स म्हणा किंवा लहान लहान माझ्या स्कूल्समधल्या गॅदरिंगमध्ये काम करणं, छोटासा एखादा नाटकातलाच एक 5 मिनिटाचा एखादा एक सेगमेंट असेल तो पुन्हा आपल्या मित्रांबरोबर करणं, हे सगळं मी सुरू केलं होतं स्कूलमध्ये. पण त्यावेळी माझा त्यावर प्रचंड भार नव्हता. त्यानंतर ज्यावेळी मी हायर सेकंडरीमध्ये गेलो सायन्स सब्जेक्ट घेऊन, आय थिंक 11th 12th, त्यावेळी मी माझी पहिली एकांकिका 11th केली. म्हणजे मी स्कूल लाईफमध्ये कधीच एकांकिका म्हणून स्टेजवर चढलोच नाही कधी, फक्त गॅदरिंग पुरतं ते मर्यादित होतं. त्यानंतर मी 11th स्टँडर्डमध्ये विखुरलेली स्वप्ने ही अवधूत गुप्तेन यांनी डिरेक्ट केलेली पहिली, म्हणजे माझे ते सर होते, ते स्वतः एक दिग्दर्शक आहेत, त्यांच्या अंडर मी पहिली एकांकिका केली, ज्यामध्ये मला साधारण एक 75 वर्षाचा म्हातारा करायचा होता. आणि तो मी केल्यानंतर मला एक कॉन्फिडन्स आला की एक स्टेजवरती येऊन तिथे तो कॉन्फिडन्स दाखवून एखादी कलाकृती तुम्ही ज्यावेळी प्रेझेंट करता त्यावेळी तो प्रेक्षक कसा ऑन द स्पॉट तुम्हाला ती रिॲक्शन देतो आणि त्याची एक वेगळी मजा काय असते हे मला त्यावेळी लक्षात आलं, ज्यावेळी मी 11th स्टँडर्डमध्ये ती पहिली एकांकिका केली त्यावेळी. त्यावेळी मुंबईत महाविद्यालयातील विद्यार्थ्यांनी सादर केलेले एकांकिका स्पर्धा बघायचा योग आदित्यला मिळाला. तेथील प्रेक्षकांचा प्रतिसाद उत्साह बघून आदित्य भारावून गेला. इंजिनिअरिंगमध्ये मला प्रचंड वेळ मिळायचा, कारण माझं इंजिनिअरिंग फर्मागुडीच्या गोवा इंजिनिअरिंग कॉलेजमध्ये झालं. मी इलेक्ट्रॉनिक्स इंजिनियर आहे बाय डिग्री. आणि त्यावेळी कुठेतरी एक खंत राहायची, कारण मी पहिल्यांदा एकांकिका बघितली मुंबईत. त्यावेळी मुंबईत ऑफकोर्स आतासुद्धा INT म्हणा किंवा सवाई करंडक हे मोठे मोठे करंडक मुंबईत होतात, तसेच पुण्यामध्ये पुरुषोत्तम असेल, फिरोदिया असेल, असे मोठे करंडक होतात. तर कधीतरी मी त्यावेळी तिथे गेलो होतो आणि मुंबईत मी पहिल्यांदा अशी एकांकिका बघितली जी कॉलेज स्टुडंट्सनी केली. आणि तिकडे जो काही तिथला एक मॉब आहे म्हणा किंवा मुंबईमध्ये जो एक त्याची पॅशन जी स्टुडंट्समध्ये असते किंवा कॉलेजमधली जी पोरं, एक 100 पोरं तुमच्या कॉलेजच्या त्या ग्रुपच्या पाठी आहेत आणि प्रत्येक संवादाला प्रतिसाद देत आहेत आणि जे टॉपिक्स ते हँडल करतात, हे सगळं बघून मला तो ऑरा लक्षात आला जो इकडे गोव्यात नाही आहे. तर त्यावेळी मी गोवा इंजिनिअरिंगमध्ये असताना, कॉलेजमध्ये असताना मी 2nd इयरला होतो आणि मी हा एक माझ्या डोक्यात विचार आला. त्यावेळी सकाळ करंडक हा एक करंडक व्हायचा पुण्यामध्ये, आताही तो परत पुन्हा सुरू झाला आहे. आणि त्यावेळी तो करंडक हा सगळ्या कॉलेजेससाठी ओपन होता, कारण पुरुषोत्तम म्हणा किंवा बाकी सगळे पुण्यातले करंडक जे आहेत ते ओपन नसतात, तिथे गोव्यातलं कॉलेज हे पार्ट नाही घेऊ शकत. त्यामुळे मला कुठेतरी अशी ती खंत होती आणि मी म्हटलं जर सकाळ करंडक ओपन आहे तर आपण ॲटलिस्ट त्यामध्ये पार्ट घेऊया. आणि तिथे माझी पहिल्यांदा टीम बिल्डिंग हे सुरू झालं एका कलाकृतीसाठी, एका एकांकिकेसाठी, राईट फ्रॉम रायटिंग म्हणा त्यातले सगळे डिपार्टमेंट्स हँडल करण्यासाठी ज्या गोष्टी लागतात त्या सगळ्या मी सुरू केल्या आणि तशी ती एक टीम बिल्ड व्हायला लागली. आपणही महाविद्यालयीन स्पर्धेत भाग घ्यावा असे त्याला वाटू लागले. सकाळ करंडकमध्ये मग भाग घेतला, अंतिम फेरीत प्रवेश केला, उत्कृष्ट कलाकाराचे पारितोषिकही मिळवले, नाटकाला 3रा क्रमांक मिळाला आणि त्याच वेळी स्वतःतील क्षमतेची त्याला जाणीव झाली. ही टीम तयार झाल्यानंतर पहिल्यांदा जी आम्ही एकांकिका केली ती अरे माणसा माणसा ही एक हिजड्यावरती एकांकिका होती, जी सकाळ करंडकमध्ये आम्ही पुण्याला प्रिलिमिनरी राऊंडसाठी आधी कॉम्पीट केलं गोव्यात आणि तिथे जिंकल्यानंतर आम्ही सकाळ करंडक पुण्यामध्ये फायनल्सना पोचलो. आफ्टर आय थिंक अराउंड 5 वर्षांच्या गॅपनंतर मला वाटतं त्यावेळी गोवन कॉलेज हे पुण्याच्या अंतिम फेरीमध्ये प्रवेश करणार होतं. आणि तिथे गेल्यानंतर मला बेस्ट ॲक्टरचा अवॉर्ड तिथे त्या हिजड्याच्या रोलसाठी मला मिळालं. म्हणजे त्यावेळी दिग्दर्शनही माझंच होतं, लेखनही माझंच होतं आणि त्यात प्रमुख भूमिका जी होती चंदन चांदनी म्हणून तो एक ड्युएल रोल होता ज्यामध्ये तो हिजड्याचा काइंड ऑफ रोल होता. तो केल्यानंतर ज्यावेळी तिथे 250 कॉलेजेसमध्ये
कॉम्पीट करून आमच्या कॉलेजला तिसरं पारितोषिक मिळालं आणि त्याचबरोबर अभिनयाचं पहिलं पारितोषिक मिळालं. त्यावेळी आमच्या मनात एक एक काइंड ऑफ कॉन्फिडन्स निर्माण झाला की हे आम्ही तेवढेच ताकदवान आहोत, गोव्यात असलो तरी आमची जी लेवल आहे ती तेवढीच स्ट्रॉंग आहे आणि आम्ही मुंबई किंवा पुण्याच्या कॉलेजेसना झेलू शकतो, आम्ही त्यांच्याबरोबर पूर्णपणे कॉम्पीट करू शकतो. मग हा प्रवास कुठेतरी सुरू झाला, कारण तो एक खूप महत्त्वाचा टप्पा होता ज्यावेळी इंजिनिअरिंग लाईफस्टाईल जगताना त्या सगळ्या प्रवासातनं जाताना अचानक एक लक्षात येतं आपल्याला की आपण इथेसुद्धा तेवढेच स्ट्रॉंग आहोत. तर त्यावेळी मला खूप कॉन्फिडन्स वाढला, कारण त्यावेळी निशिकांत कामत हे जज होते, निशिकांत कामत होते, रोहिणी अट्टंगडी होत्या, आणि त्यांनी ज्यावेळी मला सांगितलं, निशिकांत कामतांनी मला सांगितलं की तू खूप तुझ्यात खूप टॅलेंट आहे आणि तू मुंबईत आला पाहिजेस आणि मुंबईत तू करिअर केलं पाहिजेस, त्यावेळी कुठेतरी असं लक्षात आलं की हे खूपच स्ट्रॉंग आहे. तिथनं तो प्रवास पुढे गेला, मग पुढच्या वर्षी आम्ही आणि एक एकांकिका केली जिचं नाव होतं नट SMRT, जो नटसम्राटाचाच पुढचा व्हर्जन होता, लाईक नटसम्राट पार्ट 2. तर ती जी स्टोरी अप्पासाहेब बेलवलकरांची जी स्टोरी तिथे संपली, तिथे ते नंतर पुढे स्वर्गात कसे गेले आणि तिकडनं त्या नटसम्राटाचा प्रवास कसा पुढे झाला ह्यावरती एक इंटरेस्टिंग एक 45 मिनिट्सचं स्क्रिप्ट होतं. ते स्क्रिप्ट आमचं त्यावर्षी सवाई करंडकला अंतिम फेरीत पोचलं आणि 25 वर्षात पहिल्यांदा गोवन कॉलेज हे सवाई करंडकाच्या अंतिम फेरीत प्रवेश करणार होतं, कारण फक्त 7 कॉलेजेसमध्ये सिलेक्शन होतं आणि त्यात प्रचंड म्हणजे 300-350 कॉलेजेसचा सहभाग असतो, त्यामध्ये टॉप 7 येणं हे फार कठीण होतं त्यावेळी. तर त्याच्या पुढच्या वर्षी म्हणजे 2013 साली आम्ही नट SMRT एकांकिका सवाई करंडक स्पर्धेत नेली. तिथे आम्ही जिंकलो नाही पण पहिल्या 7 मध्ये आलो, त्यामुळे परत तिथे केदार शिंदे, रोहिणी अट्टंगडी परत तिथे होत्या त्यावेळी, आणि असे नट आणि असे मोठ्या व्यक्ती त्यावेळी जजेस म्हणून तिथे होत्या. मग त्यांची दाद मिळाली, कुठेतरी परत कॉन्फिडन्स वाढला. नाट्य स्पर्धेचा प्रवास पुढेही चालूच राहिला. नटसम्राटाच्या पुढच्या प्रवासावर आधारित नाटक सवाई करंडकात सादर केले. फायनल इयरला अभ्यासाकडे लक्ष देणे आवश्यक असल्याने नाटकाकडे थोडेसे दुर्लक्षित झाले. त्यानंतर एका मल्टीनॅशनल कंपनीत 2 वर्ष कामसुद्धा केले. तिथेही नाटकाचा योग आलाच, मोठ्या कलाकाराबरोबर महानाट्य करण्याचा योग जुळून आला. आणि हे झाल्यानंतर ज्यावेळी मी फायनल इयरला पोचलो, त्यावेळी ऑफकोर्स एक फायनल इयरचा प्रेशर असतं, आपल्या डोक्यात नोकरी धंदा या सगळ्या गोष्टी असतात, त्यामुळे आपण त्या अनुषंगाने पुढे जातो. आणि मग थोडं दुर्लक्ष साहजिकपणे होतं, तसं झालं आणि फायनल इयर पासआउट झाल्यानंतर मी नोकरी करायला सुरुवात केली. मी एका मल्टीनॅशनल कंपनीमध्ये IT सेक्टरमध्ये लागलो आणि साधारण 2 वर्ष मी नोकरी करत होतो. आणि त्याच्या दुसऱ्या वर्षी मी एक नाटक केलं होतं, ज्या नाटकाला बघून एक निर्माते होते ते माझ्याकडे आले आणि त्यांनी मला म्हटलं की मला ते नाटक तुझं खूप आवडलं आणि ते नाटक बघून मला एक तुझ्याकडे अप्रोच करायचं की तू एक स्क्रिप्ट आमच्यासाठी लिही. आणि ते स्क्रिप्ट होतं एका महानाटकाचं, म्हणजे जसं आपलं महानाट्य जाणता राजा वगैरे असं असतं, तशा प्रकारचं महानाट्य वंदे मातरम म्हणून सगळ्या स्वातंत्र्य लढ्यावरती 200 वर्षांचा जो रिव्होल्युशनरी मुवमेंट आपली होती त्या मुवमेंटला कव्हर करण्यासाठी एक महानाट्य त्यावेळी निर्माण करायचं होतं. आणि माझ्यासाठी ती सगळ्यात मोठी संधी होती, कारण वयाच्या 22व्या वर्षी पुरंदरे साहेबांनी किंवा त्यांनी त्या सरांनी जसा एक वारसा चालवला किंवा जाणता राजासारखी कलाकृती जी निर्माण केली तशा प्रकारची कलाकृती करण्याचा एखादा चान्स 22 वर्षाच्या मुलाला मिळणं हे माझ्यासाठी त्यावेळी खूप मोठी गोष्ट होती. मी ती अगदी I accepted दॅट चान्स विथ ओपन आर्म्स. आणि ज्यावेळी मी ती संधी घेतली त्यानंतर मी वंदे मातरम हे माझं पहिलं म्हणजे माझी पहिली कलाकृती आहे जी महानाटकाच्या एका जॉनरमधली होती. आणि त्यात माझे कॉन्टॅक्ट्स खूप वाढले, कारण त्यात शरद पोंक्षे सर होते, त्यात आम्ही अरुण नलावडे सर, नाना पाटेकर सर, अशा अनेक महेश मांजरेकर सर, अशा अनेक मोठ्या कलाकारांबरोबर त्यावेळी काम करायचं आम्हाला चान्स मिळाला. आणि आम्ही त्यावेळी कौशल इनामदारांनी संगीत दिलं होतं आणि ती एक कलाकृती जी असते, एक महानाट्य म्हटलं आपण की एक 5000 प्रेक्षक असतो, त्याचे नंबर ऑफ कलाकार हे मला वाटतं काहीतरी अराऊंड 120 म्हणजे 130 आसपास होते, त्यामुळे एवढा मोठा क्रू हँडल करणं, एवढी मोठी कलाकृती हँडल करणं आणि सगळ्या वेगवेगळ्या स्तरांवरती ती पोचवणं हे माझ्यासाठी एक मोठा चॅलेंज होता त्या वयात. आणि तो पार पडल्यामुळे तो साधारण 2015 साली ते लॉन्च झालं इथेच गोवा इंजिनिअरिंग कॉलेज फर्मागुडीमध्ये, त्यामुळे मला ती मुवमेंट खूप महत्त्वाची होती, कारण माझ्याच कॉलेजमध्ये जिथून मी
इंजिनियर झालो त्या कॉलेजमध्ये माझी सगळ्यात मोठी त्यावेळीची कलाकृती ही प्रेझेंट झाली होती. आणि त्यावेळी मला कॉन्फिडन्स खूप वाढला, कारण माझा सचिन खेडेकर, अरुण नलावडे सर ह्या सगळ्या लोकांनी मला खूप प्रोत्साहन दिलं आणि त्यांनी म्हटलं की माझी जी व्हिज्युअल लँग्वेज आहे ही फार इम्प्रेसिव्ह आहे आणि तू शिकलं पाहिजेस आणि तू पुढे गेलं पाहिजेस त्या इंडस्ट्रीमध्ये. नवीन क्षेत्रात भीती वाटणे स्वाभाविकच. लोक काय म्हणतील, आपण यशस्वी होईल की नाही ही शंका मनात असतेच. तशी चिंता आदित्यलाही होती, पण नोकरीत सुखही नव्हते, द्विधा मनस्थितीच होती. शेवटी नोकरी सोडण्याचा निर्णय घेतला. आपण त्या क्षेत्रात ज्यावेळी नवीन असतो त्यावेळी आपल्या मनात एक कुठेतरी भीती असते. आपल्याला नेहमी हे वाटत राहतं की आपण एक रिस्क फॅक्टर जो असतो, आपण एखादी रिस्क घेतली, आपण एक उडी मारली की त्याचा पुढे काय होईल आपल्याला सांगता येत नाही. आपल्या मनात प्रचंड प्रश्न असतात, लोक काय म्हणतील, उद्या ती गोष्ट नाही चालली तर मग कोणाचा काका मामा कोण काय म्हणतील. आपल्या डोक्यात एक टिपिकल क्लिशे विचार असतो आपल्या पिढीमध्ये, त्यामुळे तो माझ्या मनात होता आणि मी त्यामुळे नोकरी सोडायचा विचार केला नव्हता. पण कुठेतरी तो किडा जो आपल्या मनात असतो एक कलाकाराचा, तो चावत होता कंटिन्युअसली मला. आणि मला हे लक्षात येत होतं की मी सुखी नाही आहे त्या नोकरीमध्ये आणि मला कुठेतरी आता काहीतरी करायला पाहिजे. आणि नाटक झालं, महानाट्याचे 11 प्रयोग इथे गोव्यात सक्सेसफुली झाले, हाऊसफुल झाले, एक्स्ट्रा शोज लागले आणि सगळं झाल्यानंतर ते जे परत त्या नोकरीमधलं जे वातावरण होतं ते तेवढं मला नाही चांगलं वाटत होतं. मला सगळं सेम होतं पण माझ्यासाठी ते खूप कठीण होतं टू अंडरस्टँड की काय चुकतं आहे. आणि मग माझ्या लक्षात आलं की मी आणि एक महिनाभर राहिलो तर मी परमनंट होतो त्या जॉबमध्ये. मला इन्क्रीमेंट मिळणार होती साधारण 30-40% जी त्यावेळी एक चेक येत असतो आपल्या घरी, त्यामुळे खूप चांगलं वाटतं. त्यामुळे ते सगळं होत असताना मग हा एक डिसिजन घ्यायची वेळ आली फायनली की नाही आपल्याला हे करायचं आहे. तर मी सरळ रेझिग्नेशन दिलं आणि मी नोकरी सोडली. नोकरी सोडली खरी, पण पुढे काय? ऐकूया आदित्यची पुढील वाटचाल. आणि नोकरी सोडल्यानंतर मी मुंबईत गेलो. मुंबईत मी एका प्रायव्हेट कॉलेज होतं, एक डिजिटल अकॅडमी म्हणून एक फिल्म स्कूल आहे अंधेरीला, त्या फिल्म स्कूलमध्ये मी एनरोल केलं. मला पटकन स्कॉलरशिप मिळाली, मला ॲडमिशन मिळाली आणि मी तिथे डिप्लोमा केला फिल्म मेकिंगचा, ज्यात माझा भर जास्ती होता फिल्म डिरेक्शनकडे. त्यामुळे फिल्म हे माध्यम वेगळं आहे मी पूर्णपणे मला माहिती होतं. 6-7 वर्ष मी स्टेजवरती काम केलं होतं, मी थिएटरमध्ये काम केलं होतं पण मी फिल्ममध्ये काम नव्हतं केलं. सो कुठेतरी ती एक भीती होती की काय करे, कसं होईल, काय होईल. पण तो जो एक प्रवास होता शिक्षणाचा तो फार इंटरेस्टिंग होता, कारण FTIचे सगळे प्रोफेसर्स होते त्यावेळी, रंजन दास म्हणजे सगळे मोठे मोठे डिरेक्टर्स त्यावेळी तिथे होते, देव अगरवाल सारखे DOP होते. तर त्यांनी ग्रूम केल्यानंतर एक माझा कोर्स कम्प्लीट झाला आणि मग मला पहिली फिल्म करायची होती, शॉर्ट फिल्म, लघुपट. आणि त्या फिल्मसाठी मी स्क्रिप्ट लिहिलं, आबा ऐकताय ना हे त्या लघुपटाचं नाव होतं. आणि कुठेतरी माझ्या मनात हे होतं की हे मला मोठं करूया. लघुपट सगळेच जण करतात, प्रत्येक जण यूट्यूबवर ते टाकतो, आपण बघतोच असं नाही. त्यात मोठे कोणी मोठे कलाकार नसतील, मोठं नाव नसेल तर आपण ते नाही बघत, ही रियालिटी आहे प्रेझेंटली. ही कुठेतरी मी ओळखली होती आणि मला असं वाटलं की त्याच्याशी, एका आजोबांची ती स्टोरी होती, त्या आजोबांच्या स्टोरीशी जर आपल्याला रिलेट करायचं आहे तर मोठा कलाकार लागेल. आणि मग आम्ही अरुण नलावडे सरांना अप्रोच केलं आणि अरुण नलावडे सरांनी ज्यावेळी स्क्रिप्ट ऐकलं त्यावेळी त्यांना ती खूप आवडली आणि तशा तऱ्हेने आबा ऐकतायना ही कलाकृती निर्माण झाली. लघुपट हा माझा पहिला लघुपट होता आणि त्यामध्ये बाहुबलीची साऊंड टीम इन्वॉल्ड होती, त्यामध्ये जस्टिन जोस यांनी त्याचं साऊंड मिक्सिंग केलं होतं. आणि आबा ऐकतायना हा लघुपट मराठीतलाच नव्हे तर हिंदीतला सुद्धा पहिला लघुपट आहे जो डॉल्बी ॲटमॉसमध्ये मिक्स झाला आहे आणि तोही केला आहे बाहुबलीच्या साऊंड टीमने. त्यामुळे आमच्यासाठी ते प्रचंड एनर्जेटिक प्रोजेक्ट होता तो पहिला असूनही आम्ही खूप ॲम्बिशियसली तो हँडल केला होता. आणि तो केल्यामुळे त्याचा एक जो आपलं फळ असतं ते ऑटोमॅटिकली मिळतं, त्यामुळे लोकांना ती प्रचंड फिल्म आवडली. आणि गेल्या वर्षीच्या राष्ट्रीय पुरस्कारामध्ये उत्कृष्ट दिग्दर्शनाचा पुरस्कार हा आबा ऐकतायनाने, म्हणजे हा मला पटकावता आला आबा ऐकतायनामुळे. आणि त्यावेळी साधारण 275 फिल्म्समध्ये राष्ट्रीय पुरस्कार मिळाला होता सगळ्या लँग्वेजेसमध्ये कॉम्पीट करून, आणि एका मराठी फिल्मला तो त्यावेळी मिळाला, त्यामुळे ती एक मोठी गोष्ट होती मराठी इंडस्ट्रीला. आणि त्यामुळे तो एक पहिला काइंड ऑफ एक पावती होती की जो काही आम्ही नोकरी सोडून एक डिसिजन घेतला आहे तो नक्कीच एवढा चुकीचा नसावा, कुठेतरी अजूनही तो चुकीचा ठरू शकतो याची मला पुरेपूर जाणीव आहे, पण तरी एक पावती मिळाली आणि एक लक्षात आलं की हे पुढे जे काही स्टेप घेतले आहे, पाऊल घेतलं आहे ते करेक्ट आहे आणि कुठेतरी आपल्याला ह्याच मार्गावरती जायचं आहे. आदित्यच्या पुढील प्रवासाबद्दल तुम्हाला उत्सुकता असेलच, ही उत्सुकता अशीच ठेवा. आपण भेटूया संडे फोकस कार्यक्रमाच्या पुढच्या भागात. कार्यक्रमाच्या पुढील भागात आम्ही घेऊन येणार आदित्यची पुढील वाटचाल.
तुम्ही बघत रहा दूरदर्शन। धनुरासन। फाट आणि ओटीपोटाचे स्नायू घटमूट करता, तणावांतल्यान मुक्ती दिता, वजन उणे करपाक मदत करता। हे आसन उपाशी पोटार करचे। सुप्त भुजंगासन। फाटीच्या कण्याची लवचिकताय सैमीक वाक सारखो करता, भुजा आणि पायांतल्यान ताण काढून उडयता। धोपर आणि मानेची समस्या आशिल्ल्या लोकांनी हे आसन करप टाळचे। सर्वांगासन। हे आसन करपाक खूप सरावाची गरज असा। तकलेच्या भागाक रक्त पुरवण वाढयता आणि हाका लागून तकली दुखप आणि मायग्रेना खातीर हे आसन बरे। निद्रानाश दुयेंती खातीर हे आसन बरे। जांकां शौचाक सारखे जायना तांणी नेमान हे आसन करचे। केस गळटी आडोवपाकय हे आसन मजत करता। फाटीच्या कण्याची समस्या, काचबिंदू, थायरॉइड, खाने आणि डोळ्यांची समस्या आशिल्ल्यांनी हे आसन करप टाळचे। हलासन। हे आसन करचे खातीर खूप सरावाची गरज असा। किडनी, लिव्हर आणि स्वादुपिंडाचे काम सुधारता। बायलांच्या प्रजनन अवयवांच्या वावरा खातीर लाभकारक। गोडेमूत आशिल्ल्या लोकांक मदत करता। फाटीच्या कण्याच्या भागात रक्त विसरण सुधारता आणि कण्याचे स्नायू टोन जातात। फाट आणि मानेची दुखापत आशिल्ल्या लोकांनी हे आसन करचे न्हय। पूर्ण धनुरासन। हो फाट वाकोवपाचो व्यायाम आणि त्या खातीर सरावाची गरज असा। खांदो, दंड, मान, ओटीपोट आणि जांगो सशक्त करता। फाटीच्या कण्याचो भाग सशक्त करता। स्वादुपिंडाक बरो मसाज मेळिल्ल्यान गोडेमूत उपचाराक मदत करता। काळजा कडेन संबंधित समस्या आशिल्ले लोक, तसेच हर्निया, अल्सर, उच्च आणि उण रक्तदाब आशिल्ल्यांनी हे आसन करप टाळचे। पादहस्तासना। शरीर उत्साही करून तणाव, चिंता आणि श्रम पैस करता। घसो आणि नाकाचो त्रास आशिल्ल्या खातीर हे आसन लाभकारक। लवचिकता आणि शरीराची मुद्रा हे आसन सुधारता। शरीराच्या लवचिकते प्रमाण हे आसन करचे। त्रिकोणासन। छाती आणि खानो ओढपाक मदत करता। उंची वाढयता आणि म्हणून वाढत्या भुरग्या खातीर हे आसन उत्तम। कमर, फाट आणि जांगांतले स्नायू सशक्त करता। ऊर्जा संतुलन सुधारता। फाटीची दुख आणि मायग्रेन आशिल्ल्यांनी हे आसन करप टाळचे। विपरीत वीरभद्रासन। हे आसन करपाक शरीराची शक्ती, संतुलन आणि लवचिकता गरजेची। छाती आणि फुफ्फुसांचो विस्तार झाल्ल्यान खोल श्वास घेऊपाक मदत जाता। शक्ती वाढयता, संतुलन आणि समन्वय तयार जाता।
ओटीपोटाचे अवयव उत्तेजित करता, आत्मविश्वास वाढयता आणि मन प्रसन्न करता. या आसनाच्या मुद्रेत खूप वेळ रावत टाळचे. काळजाची समस्या आशिल्ल्या लोकांनी हे आसन करचे न्हय. अधोमुख श्वानासन. ही मुद्रा फुफ्फुसाची क्षमताय वाढवपाक मदत करता. फाटीच्या दुखीचो त्रास आशिल्ल्या खातीर हे आसन उत्तम. पुराय शरीर सशक्त करता. ताण, तकली दुखप आणि फाटीच्या दुखीपासून थाकाय दिता. दोळे वा भितरल्या कानाची समस्या आशिल्ल्या लोकांनी हे आसन टाळचे. तसेच खांदो आणि दंडाची दुख आशिल्ल्यांनी हे आसन टाळचे. चक्रासन. ह्या आसना खातीर खूप सरावाची गरज असा आणि बऱ्या योग शिक्षका कडल्यान हे आसन शिकचे. शरीराची लवचिकताय वाढयता. सगळे तणाव आणि ताण मुक्त करता. ओटीपोटात साचिल्ली चरबी काढपाक मदत करता. बायलांच्या प्रजनन अवयवाच्या समस्ये खातीर हे आसन लाभकारक. लिव्हर आणि किडनी बरी काम करता. हे आसन करतल्यांक कसलेच तरेचे दुयेंस आसूंक फावना. ताडासन. उंची वाढोवचे खातीर हो उत्तम योग. हे आसन पांय ते तकली मेरेन पुराय शरीर ताणटा. जांचे तळवे सपाट आसात तांणी हे आसन करूंक जाय. हे आसन पांयांच्यो टाचो, धोपरां, जांगो, दंड आनी पांय सशक्त करता. जांकां निद्रानाश, उणो रक्तदाब आसा तांणी हे आसन करतना जतनाय घेवची. नमस्कार. दीपदिवजांची लाट सुवाळी लखलाप जावं ही दिवाळी. लाख लाख दिवे मंद मंद तेवता आणि धर्तरी राय सूर्यज देवता अशी दिवाळीची ही परब सगळ्यांक लखलाप जावं म्हणून आम्ही मागता. ह्या दिवाळीच्या दिसांनी एक उत्साहाचे वातावरण असा, उजवाडाचे वातावरण असा. पण या वातावरणाच्या आधी कितलेशेच कलाकार कामांक लागिल्ले असता आमच्या जिवितांत उजवाड हाडचे खातीर, आमचे जिवीत रंगीत रंगीत आकाश दिव्यांनी भरपा खातीर. असे जायते कलाकार असतले त्या सगळ्या कलाकारांक आम्ही शुभेच्छा शुभकामना दिता. आणि अशा तांच्या मधल्याच एका कलाकाराक आम्ही आज मेळूया. काणकोण गावचे, तांबडे गावचे कलाकार उल्हास बाब पागी आमच्या बरोबर. नमस्कार उल्हास बाब. तुम्ही या आकाश दिव्याच्या कलेंत काणकोणान एक नाव केला. खूप जण विचारतात हांगा. हांव सहज विचारले जाल्यार कोण करता जाल्यार तुमचें नाव व्हडा भोवमानान घेतात, तो कलाकार बरो आसा म्हणून. ही आकाश दिव्याची कला, फोली कापपाची कला, ही तुमकां सगळी कला कशी आवड निर्माण झाली? आमी पयलीं कितें करताले, घरा कडेन आकाशदीव करताले. आकाशदीव करता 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 कितें जालें, अशें भायलो जाता पळय. हय. कोण येयलो वा आकाशदीव म्हाका दी अशें म्हणून आकाशदीव व्हरपाक लागले. व्हरता व्हरता म्हणटा एक दोन केले, ते दोन काबार जाले. म्हणटा पयले वर्सा स्टार्टींग एक 15 करून दिले आमी. म्हणल्यार कित्याक कोणे फोली बिली सगळी हाडिनाशिल्ल्यो, माल स्टॉक नाशिल्लो. आनी त्या वर्सा मातसो बरो नाशिल्लो म्हण कामां धंद्याक बसून जाल्लो. म्हण कोणा वयता ते दीन सोडले 15. आनीक मागीर कोणाक जायना म्हण सांगले. मागीर दुसरे वर्सा आनीक हें जालें, उमेद येयली आनी एक कल न्ही ती कले प्रमाणे आमी ते करपाक घेतले. कित्याक इश्पा प्रमाण गेल्यार ते आमकां कोण परवडना. म्हण ते आमी जेन्ना पळय टायम मेळटा त्या टायमार ते आकाशीत तयार करून दवरतात. जसो टायम मेळटा तसो आटी बांदून दवरतात. आनी मागीर चवथ जाली म्हणटरी मागीर हळूहळू फोली स्टार्ट करतात. कित्याक कोण हाडपाक जाय, फोली हाडपाक जाय, सगळे हाडपाक पळय. आनी दुसरे वर्सा आमी 70 केले. 70 केले, 70 विकपले. कितली वर्सां जाली आतां तुका? आतां आमी 6 वर्सां जाली. 6 वर्सां जाली. 70 वयल्यान आज कितले मेरेन? 70 जे जाले पोरूं गेल्ले वर्सा मागीर 100 केले. 100 गेले. गेल्ले वर्सा 125 जाले. 125 बी पोरूं कमी पडले. कमी आनीक बी जाय म्हणाले. त्या भायर बागायतदारां एक ऑर्डर मेळ्ळी म्हण तेंगे कितें सेल जालें नासता, तेमी थोडे रिटर्न धाडले. म्हणटकच ते तरी पूण एक्सेप्ट करून कशें करून दिवाळ सुद्दां केले. आनी ह्या वर्सा आमी आतां चड लोक मागता म्हूण 200 केल्ले आहात. आनी जाय जाल्यार 50 करतले म्हणल्यार
कमीत कमी अडेचशी तेज्या वयर आनी आतां शक्यता ना कित्याक दीस बी लायक पावला आनी आमगे सगळे जाण कामां हात घालता म्हणटा म्हाकाय तितलें टेंशन जायना पूण आतां म्हाका सांगा पोरू वर्सा बागायतदारान तुमी आकाश दिवे दिल्ले म्हणटा तुमकां ते रिटर्न दिले आकाश दिवे रिटर्न आयिल्ले आकाश दिव्यांचे कितें करता तुमी रिटर्न आयली म्हण तांकां पयल्यान सांगितना सांगलें की म्हाका बेगीन दिया दिवाळे पयले नाल्यार म्हाका पयशे पे करचे पडटले कित्याक मागीर मागीर सेल जायना आनी फुडल्या वर्सा ते चलना पयली पय देव हें कितें गरीब कांय जाण गेले ते भायर उडोवचे पडले कॉल फुकट गेली आनी ते मागीर सेल जाले म्हणटा म्हालाचे पयशे गेले म्हणटा ते पयलेच दिले म्हाका हा सादारण तुमी हांगा आतां वारी आकाश दिवे पळयत जाल्यार वेगवेगळ्या सायजीचे आकाश दिवे दिसता न्ही कितल्यो सायजी आसा तुमी केल्ल्यो सादारण आमगेल्यो कमीत कमी आठ सायजी आहात आठ सायजी तेज्याक व्हरतात एक आनीक व्हडले व्हडले आहा पळय ते सार्वजनीक आवडतात म्हणटा व्हडले बी एक सात आठ करतात सार्वजनीक म्हणून कितें प्रकार सार्वजनीक म्हळ्यार कोण रिक्षा स्टँडार लायतात कोण क्लबा लायतात तेंका दितात ते व्हडले कितलेशे वतात तुमचे व्हडले गेल्ले वर्सा तीन गेल्ले ह्या वर्साक आठ करून दवरलात कित्याक व्हडले करप म्हळ्यार खूब टायम वयता सार्वजनीक आकाश दिव्यांची मागणी पोरू वर्साच्यान सुरू जाल्या ना तीन वर्सां जाली तीन वर्सां जाली वाडटा काय कमी देंवता वाडटा गेल्ले स्टार्टींग वर्सा एकच करून दिलो पूण तो खूब व्हड आशिल्लो बरो आमच्या इतलो व्हड अच्छा मागीर दुसऱ्या वर्सा तेदोच एक करून दिलो आनी गेल्ले वर्सा तीन जाले आनी एक कारवारच्यान येयलो म्हणल्यार आतां शक्य ना दिवाळे दिसा बी आमगेले दिवाळेची परब उरता आनी बारीक बारीक केले जाल्यार फास्ट जाता मोठे आहा ते बेगीन जायना मोठे आहा तांकां टायम वयता आतां तुमकां ह्या आकाश दिवो करपाक पयली गजाल लागता तो कोणो कोणो बांबू बांबू तो तुमी कसो हाडटा खंयच्यान हाडटा कितलो कोणो लागता तुमकां एक बरें सविस्तर सांगा पळयात आमकां कोण म्हळ्यार जवळ जवळ पंचवीसशे कोण लागता आमी कितें करता जितू कोण तर घेतलो न्ही जाल्यार तो मागीर ताका बरोड पडटा म्हण आमी तो पयले वर्सा कोण स्ट्रॉक करून दवरतात म्हणटा तो सुकता आनी सुकतरी तो एकदम घट जाता आनी तो मोडो पावना आनी ना जाल्यार तुका बरोड पडटा आनी ताचो पीठ पडटा आनी तो पाड जावन वयता सादारण एका कोण्याचे कितले आकाश दिवे करता एका कोण्याचे धा तेच्या वयर जायना बरो आसलो जाल्यार नाल्यार स नाल्यार सात कशें कितें काम सुरू करता केन्ना चवथी ना आतां हे सिजन काबार जालें न्ही म्हणटगीर एक म्हयने आसता काबार जातरीत आमी आकाशवान स्टार्ट करतात म्हळ्यार फक्त अशे आटे बांदून दवरतात आटे आटे बांदून दवरतात आटे म्हणटात हे आटे म्हळ्यार बडी कट केले आटे तयार करून दवरले हो बी तयार करपाक खूब टायम वयता कित्याक पुराय कट करपाक एक एक आटो तयार करपाक सादारण कितले दीस सादारण अर्द दीस तरी वयता दीस एक आट्या आनी आमगे सगळी फॅमिली आसल्यात म्हणटगीर दिसाक पांच स तरी जाता आनी आमी ते घरा कडेन रावन अशें करना फक्त दिवाळे कडेन एक म्हयनो हांव घर रावता बाकी दिसा कामां वयता आनी जे पळय रातीन बी टायम मेळटा त्या टायमार ते बांदता कित्याक जवळ जवळ एक आकाश दिव्याचो खर्च आमकां दोनशां सुमार बसता एक आकाश दिवे एक आकाश दिव्याचो व्हडलो सार्वजनीक आकाश दिव्याचो कितलो खर्च जाता तो एक तिनशे रुपया व्हडले कडेन तितल्या प्रोफीट चड बारीकांचे कांय मेळना कित्याक बारीकांक बी काम तितलेंच उरता आनी व्हडल्याक काम तितलें उरता फकत कोंडो आनी फोली इतलो कमी वयता फोली म्हणून याद जाली म्हाका आतांच्यो फोली वेगवेगळ्यो तरेचे आकाश दिवे करतात थोडे पत्र्यांचे आट्याचे करता थोडे थर्माकोलाचे करता थर्माकोला करता वेगवेगळे प्लास्टिकाचे वापरता तुम्ही नेमको ह्याच कोण्याच्याच तातून लक्ष किद्याक कोण्याच्याच म्हणल्यार कितें जालें जी पळय पारंपारीक कला आहा ती पळय बंद पडत पावला ताका लागून हे पारंपारीक कितें आसा तें करतात आतां पळय तो दशावतारी खेळ म्हणून तुमकां खबर आसता तो बी आमी करतात तेतून हांव बी कलाकार म्हागे भुरगे करता सगळे करतात जे पारंपारीक कितें आहा ते चाल दवरचें ह्या दृश्टीन आमी करतात आतां तशें आमकां पळोवपाक गेल्यार प्रोफीट तशें व्हडलें कांय उरना अर्दी मार्जीन उरता अर्दी मार्जीन उरता कित्याक आमी चड म्हारग बी दिवपाक वचना चवथ ते आतां मेरेन तुमी आतां कामाक लागले आनी थोड्या दिसांनी आकाश दिवो आतां विकपाक दवरतले चवथ ते आतां मेरेन जो संबंद खर्च तुमचो कितलो आसता तसो खर्च म्हळ्यार तूं कितें जाता आमी रातचे करता न्ही ते ना आकाश दिवाचो खर्च जवळ जवळ जितले पळय आकाश दिव करता तितलो खर्च वाडटा तशें न्ही सादारण अंदाज तुमकां एक भांडवल म्हणून लागता न्ही भांडवल म्हणटा वीस पंचवीस हजार रुपया दवरपाक पडटा कोण्याच्या बिण्याचो म्हणल्यार आमी कितें करता इल्ले इल्ले पयशे घालून थोडे हाडले म्हणटा कळना फेविकॉल लागता सूत लागता म्हणल्यार आमी थोडे जितले पळय टॉम मेळटा तशें पयशां प्रमाण थोडे हाडटात कामगार तुमकां लागना भायले कामगार हांव ह्या टायमार एक म्हयनो घेता दोग जाण भायले कामगार दोग जाण घेता आनी घरांतले घरांतले आमगे स जाण स जाण काम करता कोण कोण मागीर चेडो करता बायल करता चेडूं करता दोग चेडे बाय आनी आवय आहा आवय बी मातशी मातशी हात लायता जाणटी आवय जाणटी 87 वर्सांची कुटुंब रंगला आकाश दिव्यात आनी भयणी बी करता अशें सगळें कलामय जालां घर सगळें आकाश आनी कितें जाता हांगा पळया कोण येयलो म्हणटा एक उमेद दिसता कित्याक आमचे कडच्यान व्हरतात म्हण एक उमेदीन आमी ते करतात पण तुमी आतां हे आकाश दिवे इतले करता
पण मार्केटची जागा खूप तुमची खूप मार्केटच्या जागे अशी काय ना आम्ही ते रस्त्याकडे सकाळ दौडतात आणि बाकी घरांना दौडतात ते सकाळ ते गाडी रावतात महाराष्ट्र कर्नाटक त्या हेडी वयतात मेंगलोर ना वयतात मेंगलोर सुद्धा तुमचा बॉर्डर क्रॉस जाऊन चार कर्नाटक आमगेले सेल अच्छा आणि काणकोण कर्नाटकात साधारण कितलो सेल काणकोण कर्नाटकात साधारण 70-80 वयतात 70-80 आणि बाकी सगळे काणकोण काणकोण वयतात काणकोणचे तालुक्या लेवलचे लोक येतात वरपा येतात येतात आता पहिले येईन काणकोणच्या दोन एकटे घेऊन गेला काळांतरान आकाशदिव्याच्यो फोली बदलल्यात आता पहिलीच्यो फोली वेगळ्यो येताल्यो आणि आताच्यो फोली वेगळ्यो येतात तुमच्या आकाशदिव्याची फोली फ्लोरोसंट साधारण वेगळे तरेचो प्रकार असा ती पारंपारिक वयर जी चवथी वेळार बी वापरता ती फोल हांगा दिसना हाजे कारण कितें ती फोल कितें जाता ती मातशी लागल्यार फुट्टा आनी मातशें तें उदक पडलें न्ही जाल्यार ती धुंय पडटा हेजे पावसान बी उदक पडलें फोल कांय जायना ही बी पूण पेपरच फोल पूण एक मातशें मातशें कितें तरी आसता प्लास्टीक कोटेडे कितें तरी आसता म्हूण उदक पडल्यार पार जायना आमगे कितें जाता भायर बी हाडो परप जाता पळय हाडटना एखादें पावस पडलो गेल्या वर्सा खूब पावस पडलो आमी समजा आकाशदिव्यान खपना इतली भरपूर पावस पण आकाशात उदक पडलं म्हणजे कायच जायना आणि ती ही फोल तर लायली न्ही ही पातळ येतात फेविकॉला लायतना फुट्टा कोण घेऊन वयता सेल्समॅन कोण घेऊन वयता सेल गेल म्हणतरीत गाडयां दवरली म्हणजे कितें तोपलें म्हणजे फुट्टा तेंकाय लॉस म्हणजे आम्ही ती बरी पेपर वापरून बरे प्रमाणात लोकांक जात तितले बरे हेजे दिता मुळान ही कला आवड तुमकां झाली आवड असं वेगळे म्हाकाय आवड असा कलेची म्हणजे आता त्या जमाना पण तुमचे कडे जमता खंय ट्रेनिंग खंय घेतलं तुम्ही खंय शिकले तुम्ही ट्रेनिंग असे काय घेतलं ना खंय पळून कोणाचे पळून घरा कडेन आम्ही पहिले किती भुरगेपणा बारीक बारीक आकाशदिव करताले मागीर व्हड करून कोण करताले जाणटेले करताले जाणटे पण झाले म्हणजे हांव करतालो भुरगो असताना बापूय काय ना कोणाचे वीक धाडटा पहिले त्या भुरग्यांक ते वीक धाडले ते आम्ही पहिले कसले प्रमाण बांधता कशे बांधतात आणि ते कशे पोल लायतात आणि त्यांना ह्यो पोल लायताले पातळ तुम्ही सांगता तश्यो त्यो पोल नाशिल्ल्यो आणि मग ते परत एक पाट पाड जाले परत लावपा पडटाले ते तशे मातशे मात लायन आम्ही शिकले शिकले आणि मागीर रात एक 7-8 वर्सां हे चालू केले पहिली भुरगेपणांतल्यान तुमकां बल्ब मेळ्ळा काय पण्ट्यो लायताले पहिली पण्टी लायताले आणि ते सकाळी एक हे बांधताले बोरी बांधताले आणि ते एक मदी होलो दवरताले तेतून ती पण्टी धुवन पेटयताले आणि आता बल्ब जाला बल्ब आता ह्या आकाशदिव्यांनी तुम्ही पण्ट्यांनी पण्ट्यो दवरपाक काय हे ना पण्टी दवरपाक मेळटात कोणाक दवरताल्यार पण आता पण्टी कोण दवरनात म्हणून चड करनात कोण जाय जाल्यार सांगले जाल्यार त्या पण्टी दवरपाक करतात करपाक मेळटा सकाळल्यान ताका दोन कोणी बांदप आणि त्या सायडीच्यान दोन बांदप आणि तेतून मदीं पण्टी दवरप आता सगळ्या लायट जाल्या म्हणजे पण्टी कोण दवरना एक आकाश दिवो बरो टांगलो म्हणटकच तातूंत उजवाड पडलो म्हणटकच लख दिसता पूण त्या आकाश दिवो तयार जाता म्हणसर कितली कास्तीक पडटा कितले कश्ट पडटा कितले बारीकसाणेन काम करचें पडटा हाजो अदमास आमकां कळचो ना ताचो अदमास आमी आकाशदिवो करप्या कडल्यानूच समजून घेवया कसल्यो कसल्यो वस्तू लागता कशें लागता उलस बाब तुमचं काम चवथी कडल्यान सुरू जाता म्हटलें आणि साधारण 25 सुमार कोणे लागता कोणो असल्या शिवाय आकाशदिव्याचो कोणो घडी उरना अशें म्हणटा न्ही आमी कोण्या कडल्यान सुरवात करया आणि निमणो आकाशदिवो वयर ता हुमकळटा म्हणसर कितें कितें करतात तुमी हाजी एक आमकां म्हायती दिया मातशी पहिलो हो कोंडो हो कोंडो असो लांबचो लांब येता हो मातसो कट करता हेजे कट करून जितले सायजी पळय पीस जाय तशें आमी तेजे पीस करून घेतात 4 इंचांचे 5 इंचांचे 6 इंचांचे कशें जाय तशें करतात बारीक बारीक पीस केले म्हणजे कोयत्यान करप आसता काय खरवतीन ना हे सायर आसता आमी खरवतीन कापतात पयलीं कोयत्यान कापताले कोयत्यान कापले जाल्यार वांकडे तिकडे जाता म्हणून आमी खरवतीन कट करतात जितले जाय तितले कुडके आनी मागीर कोयत्यान फोडटात खरवतीन फोडपा येना न्ही खरवतीन फोडले म्हणजे अशी तेज्यो बडी जातात हा अश्यो सो आकारा प्रमाण आकारा प्रमाण जाय प्रमाण ह्यो लांबेल्यो बडी जाय पडटात आनी अश्यो उबी जाय पडटात लांबी आसता आमी अशी उबी घालतात आनी बारकी आसता तेजे अशी आमी आटी तयार करतात चौकोटी हेजे खातीर हें सूत लागता हें सूत हाडटात आनी सुताचे जाय तेजे पीस पयली करून घेतात नाल्यार परत परत कातरून त्रास न्ही म्हूण कातन घेतात आनी अशें करून आटी बांदतात साधारण एका आकाशदिव्याक कितले आटे जाय पडटा आकाशदिव्याक साधारण 32 बडी लागतात आनी तुगेले 4-4-8 आटे लागतात 8 आट्यांचेर एक आकाशदिवो तयार जाता एक आटे पळय असो तयार केले म्हणटरीत मागीर ही लांबे बडी हे आमी अशें धन बांदतात हे पळय अशी बांदतात सुतान आनी मागीर हे अशी घालतात अशें घालून ते रेडी करतात 4 वाटच्यान 4 हे अशें बांदून घेतले 4 वाटच्यान 4 जाले
ते तितले जाले म्हणटा आकाश देवा पळय ह्या प्रमाणात तयार पूर्ण आटी तयार आटी तयार हे आम्ही पहिले बांधून दवरतात चवथी पहिले सगळे टायम मेळटा तशें चवथी पहिली हय चवथी पहिली करतात कित्याक ऐन टायमार जायना कित्याक टायम खूब लागता इतलो आटो तयार करतात इतलो आटो तयार जालो म्हणटकच मागीर ताका विणपाक सुरवात करतात बारबारी विणटना स्टार्टिंगेक हे पळय अशें करून तांकां आठ फुल्लांव घेतात ह्यो पयली अश्यो लांब पेपर येता असो लांब पेपर येता वो जितले पळय मार्क जाय तितले रुलर घेवप आनी तेजेर मार्क करून घेवप जाय तितले आनी मागीर त्यो कटरान कट करप खूब पयलीं दवरतात आनी कटरान मागीर जाय तशे पट्टे तयार करतात ते पट्टे तयार करून घेतात सुंदर जाय त्या कलराचे जाय तशे पट्टे तयार करून अशें करून लायन दवरतात एकलो अशें लायन दवरलें मागीर ह्या आकाशदिव्याक खंयचो कलर घातल्यार बरो दिसतलो हो मातसो तकले विचार करप आनी त्या प्रमाणे अशें करून पयलीं लायन घेवप हे पळय हे लायन घेवप हे लायन घेतात आनी मागीर मदींतल्यान हेका आमी हे बारीक बारीक हे पीस विणटात जशें पळय मल्ल विणटात तशें हे विणटात हे पळय मल्ला प्रमाणे विणप मल्लाची कला मल्लाचे मल्ला कलेन विणप आनी बेश्टे बी लायतात पूण चड हे हांकां चड डिमांड आसा आकर्शक दिसता आकर्शक दिसता आनी हेका इतलें चड हे आसा खूब चड आसा डिमांड हय डिमांड म्हणटा आनी हांकां बी बरें दिसता न्ही म्हण अशें करतात हे तर जातकच हो भाग उरता तो असो पळय आड लायतात असो करून आड लायन घेतात इतलो आड जालो की मागीर जवळ जवळ आकाश देव तयार जालो मागीर ताका हे पळय ह्या प्रमाणांत ही आमी बोट म्हणटा कट करून घेता हे पळय बोटां हय ही कट करतात हे फाके आनी तुमी पाखे म्हणटा हे फाके म्हळ्यार हेंचेर तांकां शिव येता आनी हे पळय सायडीन बोट लायला ताका आमी ही फोर यूज करतात चकचकी चकचकी आनी ही कातरीन कट करतात आनी पळय असो मागीर आकाश देव तयार जाता ही बोटां कातरीनूच करता न्ही तुमी हय ही कातरीन करतात मार्क करून कितली सायजी जाय 2 इंचांची 1 इंचांची कशी जाय तशी करतात ही फुलां ही फुलां सायडीन आनी मागीर पळय ह्या प्रमाणांत आकाश देव तयार जाता सादारण कितली फोली लागता आसतली तुमकां एका सादारण एक आकाश देवाक 3.5-3 फुलां वयतात व्हड आकाश देव आसा जाल्यार 5-6 वयतात आनी सारको बारीक आसा जाल्यार 2.5 फुलीन जाता म्हणजे एका मोसमान पूर्ण तुमी आतां एक ह्या दिवाळेक कितले आकाश देव करपाचे आसा अंदाज आतां 200 हा तयार केला फोली कितले लागतात सध्या 500 फोली हय आनी ह्यो चुकटोवपाक एक मागीर फेविकॉल हय फेविकॉल हे चुकटयता सुताची गुंडी लागतात सुता गुंडी बांदपाक हय वा आनीक फेविकॉल एक 5 किलो हे एकलो कापता एकलो बडी बांदता एकलो आनी कितें करतात एकटो अशी लायन दिता ही पळय आसा तशी एक एकटो लायन दिता एकटो लायन दिता मागीर बायल बी मागीर बसोन पळय हे विणटा अशें करून हे विणपाक विणपाचे काम काम एकटो करता तेजे फक्त काम फक्त विणपाचे विणपाचे मागीर सायड एकटो लायन दिता ही सायड जाली की तयार जाली न्ही मागीर ही बोट आसता एकटो तयार करता कट करून आनी हे कटींग आसता एकटो बशी बशी उरता कटिंगाक आनी मागीर फुल्ल रेट जाता मागीर सायडी बॉर्डर बी मागीर हांव करता फिनिशींग काम फिनिशींग मागीर हांव करता कित्याक हांव चड असो कामाक गेल्लो उरता म्हणटगीर भुरग्यांक चड हे करतात आनी ह्या टायमार मागीर रावता लास्ट टायमार भायलो भायर तुमचो जेन्ना आकाशदिवे पळोवपी लोक आसता जमता तांची कितें प्रतिक्रिया कितें आसता फक्त तो पयशे दिता आनी आकाश दिवो घेता असो न्ही कितें तरी तुमची तुस्त करता आसतलो तोखणाय करता आसतलो कितें तरी सांगता आसतलो तुमकां न्ही तुमचो अनुभव कितें ते म्हणटा कितें आमी 2-3 कडेन पयले बी म्हणटात पळय पळय कोण येतात आकाश दिव बरें आसा म्हणटात आनी खंयचो ते कलर पळय पास जाता तशें व्हरतात बाकी तुगे पार जाल्यार अशें कांयच म्हणना फकत कितें रेटी कडेन मातशें कितें सकयल वयर करता पूण हांव तेंका सांगता कित्याक पळय हांवें सामकी रेट चड दवरला तुमी दुसरे कडेन आसा तेज्या मागीर 200-300 रुपया कमी उरतली तुमी जाल्यार विचार करून पळयात खंय जाल्यार विसान पळयात आनी मागीर व्हरात आनी मागीर कोणाक तशें आसा जाल्यार कमी करून बी दितात म्हणजे तांकां म्हळ्यार अमकी फोन लागता म्हणजे 200 मार्क खर्च येता 200-250 वट आसल्यार 250 नाल्यार 200 रुपया खर्च येता त्या प्रमाणे रेट चड दवरून आमी 300 स्टार्ट करतात ल्हान आसा जाल्यार आमी 300 रुपया येतात आनी व्हड आसा जाल्यार मागीर 1.5 हजारान दितात व्हडल्याक आसता हे पळय आतां हे सादारण आमी 450-500 दितात एका मातशें कितें जाता एका मातशें काम चड एका डिझायनीन करून फोल घालचे पडटात म्हणल्यार ह्यो विणटना तशें विणचे पडटात पूण ह्यो आसा ते काम कमी हे सरळ विणूंक मेळटात
दोन पद्धतीन विणकाम असा ते दोन पद्धती सरळ असा सरळ हे त्रिकोणी त्रिकोणी हा विणकामान सुद्धा खूप तरा असा कितले कितले तरेचे तरा असा ते विणकामाचो विणकाम आपल्या पहिले असं लावून जाय परत विणपा जाय तरा म्हणजे स्टाईल चौकणी म्हणून असा सरळ साधारण तुका सात आठ तरी विणपा मेळटा ते नावा सांगा मातशे सात आठ म्हणजे कशें मल्ला सारखेच पण करत हे पळय कलर हा डिफरंट डिफरंट घाल एक एक लायनी एक दोन तीन कलर मान विणपा मेळटात एक पांच कलर मान विणपा मेळटात दोन कलरांची विणपा मेळटात आनी आठ कलरांची विणपा मेळटात आठ कलरांच्या वयर फुल मेळनात चडांत चड सात कलर आनीक मागीर कितें एक मास मास कलर येतात आठ कलर जाता तेज्या वयर जायना म्हणजे एक तर फोल परती मारली जाल्यार व्हायट जाता म्हणून आठ कलर जाता ना जाल्यार सात कलर सात रंगाचे कलर असता सात कलर मेळटात आनी अशी परती मारली जाल्यार आठ कलर करपा जाता बरें आसा प्लस माप हे जे आतां आकाशदिवे आमी पळयतात चडशे चौकटीचे आकाशदिवे दिसता दुसरे तरेचे आनीक नासता तर तुमचे कडेन आसता कसले तरे म्हणल्यार पळय एक पद्दत करता आमी गोल एक गोल हाचें आटो आटो पुराय कोंड्याचोच कोंड्याचो आटो रेडी हा पळय हो आटो ह्या प्रमाणांत बांदप जाता पयले असो आसता असो आटो पयले कोंड घेवप पातळ करून घेवप हय आनी अशें रावंड पयलीं करून घेवप हय आनी एका एक कोंडे बांदप हा कोंडे बांदले की मागीर ताका असो शेप जाता मागीर एक फुल लायतर पळय कटींग फुल करून लायतर पळय ह्या प्रमाणांत जाता हा हा कोण पाहिजे असता कोण एक चौकोन असा गोल असा थोडे अष्टकोनी असता असे अष्टकोनी आकाशदिवे तुम्ही करिनात अष्टकोनी असतात पण त्यांना रेट मिळणार हा म्हणून अष्टकोनी करिनात काम चढ पण काम चढ जाता आणि त्यांना हे चढ उरता टाइम चढ वयता आणि त्या कोणो बिर सगळं सामान चढ लागतात अष्टकोनी करपा जातात स कोणशां करपा जातात ते खूप तरी करपा जाता पण रेट मिळणार काम लागून काम चढ जाता म्हणून ते करिनात कोणी सांगले जाल्यार कन दितात काही आकाशदिव्यांक न्ही तुमच्या अशी उब्यो उब्यो पट्टे असा आडव्या पट्ट्यान थोडे जाळेचे पट्टे असा ती मातशे जाळेचे आकाशदिवे आमकां ताजे कष्ट कितले कशे कितें तुमचे खास हय हे खास कारवार चड व्हरतात कित्याक हेतून लायट घातली न्ही हेतूंतल्यान लायट बरी पास जाता आनी हो दिसत बरो हय लायटीचेर आनी हे तुका दिसानूच पळोवपाक शिव हे पळय रातचे हे रातचे रातचे लायटीचेर हाका कारवाराक चड मागणी कारवाराक चड मागणी कितले कारवाराक कितले आकाशदिवे वता तुमच्या सगळे सत्तर सत्तर हय कारवाराक आनी हांगा काणकोण बी वयतात दोरया बाकी काणकोण दोरया आनी पळय ही पद्दत बेक करता आमी हे कोणाक हे सामके पळय कोण लो क्वॉलिटी आहा हय सामके सवाय जाय ते मागीर हे व्हरतात सवाय म्हणून हो आतां आकाशदिवो घेवपाचो गेल्यार कसो पडटा आमकां हो जवळ जवळ तिनशे रुपया तिनशी हय आनी जाळयेचो तो कारवार बी वता तो ते तुका साडे चारशे चारशे पांचशे आनी व्हड आसा जाल्यार तुका सश्शे रुपया आनी सारके व्हडल्यार ते देड हजार रुपया ते तेज्या सकयल दिवंक बी जायना परवडना टायम वयता जावं फोलीचे इतले रंगीत सामके आनी आतां कितें जालां पयली फोल सवाय मेळटाल्यो आतां आमी लोकल फोल हाडप जातात म्हणटगीर ते आमकां 10 रुपयान एक पेपर सांगतात आनी 10 रुपयान म्हणटा मागीर 8 रुपयान करून दितात 8 रुपया म्हणल्यार फोलीचे पयशे बरे जातात कित्याक फेविकॉल बी हांव सादें वापरना एसआर वापरता कित्याक ते रोखडे चिकटता आनी तेंका बाकी पळय येता तेंका उदक उरता हे दाट उरता फेविकॉल हे पळय वापर डबो सगळ्या क्वॉलिटीचो विचार करचो पडटा इवन सुताचे सुद्धा तुम्ही म्हाका दिसता सूत तुम्ही आमी सादारण व्हडल्या तुटपाना व्हडल्या तुटना व्हडल्या तुटना घटलो फोट मारात बाकी सूत येता असो तुटोवपा जाता कित्याक ते सुदार जाल्यार आमकां त्रास जाता लोकांनी कितें बांदतना गाठ मारतना तुटता आनी परत आटो बांद पडटा म्हणल्यार डबल काम जाता म्हणजे दर एक वस्त सुद्दां विचारपूर्वक घेवची पडटा पण फोलीचे बाबतीन एक विचारपाचे आसले हांव वदळच्यान पळयतालो हे सगळे हांगा जे पळय बरें सुशोभीत केला फोलींनी सगळे हे ही कला कोणाची ही कला आमगेलीच तुमगे ही बी हे वर्सान चवथी खातीर करतात खास चवथी खातीर केन्ना तयारी करतात तर हाजी तुम्ही हे दोन तीन दिसां भितर जाता कित्याक हांव कट करून दिता भुरगे वयर उबरावन लायतात वर्सान वर्स हो डिझायन बदलता काय आसता ना बदलता हो डिझायन एक वर्सा केलो जाल्यार दुसरे डिझायन करतात पूण अशे राउंड डिझायनीचे चड अशे करतात बेश्टे लायनात आनी आमगे चडांत चड गणपती आमी 11 दीस दवरतात अच्छा वा लोक 11 दीस पळोवंक येतात चड बेगीन पळयनात पळोवन आमगेली 9 वर्स जाली 11 दीस दवरली म्हणटगीर ताका लागून आमी करतात चडांत सादारण कितल्यो फोली कितल्यो डझन लागतात सादारण तुका
130 फुली एक राउंड लागता. हां म्हणजे जवळ जवळ तुका 1000 फुल येता. ताका एक पळय तो गट्ट येता. तो पुरला एक गट्ट लागता. अच्छा तो एक आम तसोच हाडटा. तो हाड जाल्यार आमकां गट्ट्यान हाडलो न्ही जाल्यार तो 900 रुपया मेळटा. आनी फोली प्रमाण गेल्या ते 3 रुपयान म्हणटात. तुमकां दुसरे कडेन बी फोली लावपाक आपयता बीन असं कोण आपयतात पूण टायम मेळना. टायम मेळना वचपाक आनी वचप जायना. टायम मेळना. जावं तुमचे आयुष्य तुमचे जिवीत असे रंगीत जावचे. आकार दिवो आणि आकाश दिवो ह्या संदर्भातल्यान तुम्ही जितली सुंदर माहिती दिली आणि तुम्ही कला कोसळीन जे काम करता ते आमकां खूप आवडले. तातूंतल्यान प्रेरणा घेवपा सारखी असा. एक पारंपारीक आकाश दिवे कसे करचे हाजे खातीर तुमचे कडल्यान नवे पिळगेक ट्रेनिंग मेळचे ते विशीं आमकां दिसता की बरे नव्या पिळगेन शिकचे म्हाका दिसता. तुमचें कितें मत आसा हाजेर? तशें कोण येयलें जाल्यार आमी दाखयतात. आतां पळय म्हाजे कडेन मानाय आहा तेंकांय शिकयलां. आतां ते हांगचे गांवचे कोण येनात हे मागीर अणशीचे मानाय. ते आतां 2 म्हयने सुमार रावता हांगा. आतां 1 म्हयनो भर ह्या कामां हात घालतात. बाकी दिसा म्हाजे भर गोवणी कामां वयतात. आतां आमगे कोण शिकपाक तयार आहा जाल्यार म्हाका शिकोवपाक कांयच अडचण ना. कित्याक कोण फुडें पावचो ह्या हेतून आमी करतात. आतां पळय आमी नाटक बिटक करता ते म्हाजे खातीर करना. आतां म्हाजे पांय एक्सिडेंट जाला म्हाजे चलपाक जायना पूण हांव नाटकांत पार्ट करता. पूण फुडले भुरग्यां तें कळपाक जाय. दशावतार खेळ म्हणटात कोणाकच कळना पळय. ताका लागून तीय बी कला आमी दवरला. पूण जे पळय कितें थर्माकोल बी आसा ते आमी यूज करना. कित्याक ती पारंपारीक न्ही पळय. आतां कितें चवथीक केन्नाच आमी मकरा एक थर्माकोल लायतात. बाकी चड फोलींग करता पूण खंय जाय जाल्यार कटिंगा लागून थर्माकोल लायता. पूण थर्माकोला वस्तू कोण विकना. घरा कडेन यूज केले तरी कोण विकना. ते पारंपारीक जायना न्ही. आतां कोणाक शिकपाची उमेद आसा कोणी करता म्हणल्यार सर जाल्यार तुमी सुद्दां सांग जाल्यार आमी तेंकां अवश्य दाखयतात. तशें आमगे हे मोठेपण अशें बी कांय ना. कित्याक कोणी जाल्यार ती करची. आनी कोणी फाटी कोण म्हाजे बरोबर सेल करूंक लागले दुसरे कडेन सेल केले म्हाका बी तशें व्हडलें टेंशन कांय ना. तर असो एक मनस्वी कलाकार स्वताच्या हिकमतीन स्वताच्या आवडीन आपुणूय बीन ती कलाकुसर तो वारस मुखार व्हरता आनी आपल्या घरच्यांकूय तो वारस चलोवपाक प्रेरणा दिता. अशा कलाकारां कडल्यान आमी नवे पिळगेक आकाशदिव्याचे बाबतीन चित्रकलेचे बाबतीन पारंपारीक आकाशदिवे कशे करचे हे बाबतीन सदांच प्रशिक्षण घेवपाक तयार रावपाक जाय आनी ते विशीं ते सदांच तांची तयारी आसा. आयज तांचे आकाशदिवे कर्नाटकांतल्या घराघरांनी लागता हेवटेन काणकोणच्या घराघरांनी लागता आनी तांची ही पुण्याय घराघरांनी उजवाड फाकोवपाचें भाग्य तांकां लाभता. हें भाग्य तांकां सदां लाबूं. आमकांय बी आकाशदिव्याच्या रंगान न्हांवपाक मेळूं आनी अशीच दिवाळी सुंदर सोबीत जावं इतलें मागून आमी रजा घेवया ह्या कला आविश्कारांच्या आंगणांतल्यान. देव बरें करूं उल्हास भाव तुमकां सगळ्यांक प्रणाम. नमस्कार. हांव आज तुमकां हेअरस्टायल दाखयतलें आनी ह्या हेअरस्टायलीक ज्यो गोश्टी जरुरी आसा त्यो म्हटल्या ही आसा कोंब. हेका टेल कोंब म्हणटा आनी ही बाजारांत अवेलेबल आसता. टेल कोंब ही पार्टिशन बीन करपाक ही आमी मोस्टली कोंब यूज करता जिका आमी फणी म्हणटा. तशेंच ह्यो जावन आसा यू पिन्स ज्यो आमकां हेअर स्टायलीक यूज जाता. ह्यो आसा बॉब पिन्स. हे रबर. तशेंच हे पार्टिशन क्लिप्स. एका पार्टिशन क्लिप्स म्हणटा ज्योय बाजारांत मेळटा आनी ह्यो आतां ज्यो नवीन क्लिप्स येयल्या हेतून केंस आमचे घट्ट उरता अश्यो हे क्लिप्स. टीक टीक क्लिप्स म्हणटा एका अश्यो हे क्लिप्स. तर आज आमी पळयतली
पफ कसो काडप. भुरगीं जी कॉलेजीनी वयता, कामाक वयता, तांकां आजकाल फॅशन आसा की पफ कशें काडप. तर आज हांव तुमकां शिकयतलें पफ कशें काडप तें. फस्ट म्हटल्यार आमचे केंस हे बऱ्या भाशेन आमी उगोवन घेवपाक जाय. आनी आमचें जें सेंटर आसा तें आमी ह्या भोंवया वयल्यान पार्टिशन काडपाक जाय. अशें आमचें पार्टिशन आसा. हे पफ दोन तीन तरेचे आसता. आपणाक जाय तशें पफ काडप. रेडीमेड बाजारांतय पफ मेळटा.